ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಏಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ ಏಸಯ್ಯ. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ ಏಸಯ್ಯ. ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ, ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ, ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ, ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ ಏಸಯ್ಯ. ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ ಏಸಯ್ಯ. ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ, ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ, ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ, ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಹಸಿವಲ್ಲಿ ಇರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಅನುದಿನವೂ ಪೋಷಿಸಿದೆ. ಹಸಿವಲ್ಲಿ ಇರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಅನುದಿನವೂ ಪೋಷಿಸಿದೆ. ನನ್ನ ಪಾಲು ನೀ, ನನ್ನ ಪಾಣ ನೀ, ನನ್ನ ಪಾಲು ನೀ, ನನ್ನ ಪಾಣ ನೀ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. अर्घ तुका, उगडाप तुका, महिमा तुका, वंदन तुका, स्तुती तुका, सुमिया जेसू. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. अर्घां तुका सोमया जेसू. अर्घां तुका सुम्या जेसू. होगळाप तुका सोमया जेसू. होगळाप तुका सुम्या जेसू. वंदन तुका सोमया जेसू. वंदन तुका सुम्या जेसू. अर्दान तुका सोमया जेसू. अर्दान तुका सुम्या जेसू. होगळीक तुका सोमया जेसू. होगळीक तुका सुम्या जेसू. स्तुती तुका सोमया जेसू. स्तुती तुका सुम्या जेसू. अर्घां अर्दान तुका सोमया जेसू. अर्घां अर्दान तुका सुम्या वंदितान तुका सोमया जेसू. वंदितान तुका सुम्या जेसू. वर्णितान तुका सोमया जेसू. वर्णितान तुका सुम्या जेसू. जय जय तुका सोमया जेसू. जय जय तुका सुम्या जेसू. Hallelujah. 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 क्रिस्तय म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, तुमकां समेस्तांक ह्या दोन वरांच्या आराधनाक हांव त्याच जेजूच्या नांवान येवकार मागता, स्वागत म्हणटा. सर्गांनी संवसार रचलेलो सोमी जेजू आमचे मुखार उबो आसा. आमी सोमया सरशीं येता आसतना, ताची आमी स्तुती करता आसतना, तो खंडीत जावनी आमकां आशिर्वादीत करता, अभिशेकान भरता, कृपेन भरता. पूण म्हाका भावान आनी भयणीनो, सगळे रसल्ल्या देवाक आमी कित्या स्तुती करीत जाय? आमच्या स्तुती वरवीं तो कितें आनी की सर्गार वयर सोडून येता गी? सकडी कळीत आसच्या देवाक आमी मनीस जावन कित्याक स्तुती करीत जाय म्हणलें सवाल आमकां सगळ्यांकी साबार पुटें दोसलां आसतलें. तर सर्ग आनी संवसार रचल्ल्या देवाक आमच्या स्तुतेची गरज आसा की ताची स्तुती आमी करीत जाय की? वय, दोन कारणाक आमी ताची स्तुती करीत. We are like him. देवान ताच्या सारक्यांत आमकां रचलां. त्या देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमी देवाक स्तुती करूंक जाय. आमी देवाच्या सारक्यांत आसाव, त्या देखून आमी देवाची स्तुती करूंक जाय. देवाक सगळें साध्य, ताका असाध्य म्हणलें कितेंच ना. त्या खातीर आमी देवाची स्तुती करूंक जाय. देवाची स्तुती आमी करूंक जाय कित्याक म्हळ्यार ताच्या एकल्याच पुता जेसूक ताणें ह्या संवसारी धाडलो. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 तर देवा बापान ताच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारी कित्याक धाडलो? मनशान पातक केलें, मनशा वरवीं पयलें कोणें पातक केलें? मनशान पातक केलें वय, पूण मनशा वरवीं पयलें पातक केल्लें कोणें? हा, लुसिफेरान, सैतान. मनशा वरवीं पयलें पातक लुसिफेरान केलें, पूण देवान ताका सोडवण दिवंक ना, ताका परत्यान उखलूंक ना. आमा पातक्यांक परत्यान उखलूंक देवा बापान ताचे एकल्याच पुताक ह्या संवसारी धाडलो. लुसिफर देवदूत जावन आसलो जाल्यार, देवाच्या सांगाता आसलो जाल्यार ताणें पातक केल्ल्या वेळार देवान ताका उखलूंक आपणाच्या पुताक धाडूंक ना. पूण आमी पातक केल्ल्या वेळार आमकां पातकांत सुटका दिवच्या पासत ताच्या एकल्याच पुताक ताणें कुर्सार बलिदान जावन अर्पण केलें. क्रिस्तय म्हज्या मगाशा भावन आनी भयणीनो, रशियांत एका अवघडांत दोगां भुरगीं एक व्हडल्या अवना पोंदा पडटात. दोगां भुरगीं, एका आवयक आशिल्लीं दोगांत भुरगीं. तांणी पुरा प्रयत्न केले, पूण हे भुरगे अशे सिरकल्ले की अवन ह्या पंथांतान उखल्ल्यार एकलो पूत मरता, त्या पंथांतान उखल्ल्यार आनी एक पूत मरता. इसल्या पंथांतान उखलूंक जायना म्हणटा आसतना फायर ब्रिगेड्स आयले आनी तांणी इन्स्पेक्शन केलें. आतां ते सांगतात आवय लागीं, ऑप्शन तुजे लागीं आसा, ऑप्शन तुजे लागीं आसा. तुज्या दोगां भुरग्यां पैकी एक भुरगें तुका मेळटा. खंयच्या भुरग्याक तूं बलिदान जावन अर्पण करताय? देवान आमकां ताच्याच सारक्यांत रचलें. जेजू क्रिस्ती देवाच्या सारक्यांत आसलो. आमी पातकाच्या कोणांत पडल्या. आमकां सांडून घालयत आसलें, पूण देव ताच्या पुताक आमचे पसत बली दिता. त्या पसत आमी देवाक आस स्तुती करूंक जाय. ताणें आमकां पवित्र आत्म्याक दिल्ल्या पसत आमी देवाक आज स्तुती करूंक जाय. कित्याक आज आमकां जेजूच्या उतरा प्रमाणे जियोंक कृपा दिवचो तो पवित्र आत्मो. ताका आमी स्वागत केल्यार करनातल्यार तो सदांच आमच्या सांगाता आसून आमच्या जिणेक वाट दाखयता. त्या पवित्र आत्म्या पासत आमी ताका स्तुती करूंक जाय. आज आमी स्तुती करूंक जाय सुम्याच्या बसवण्या पासत. देवान आमकां सांडून घालूंक ना, तो आमचो मोग करता. तर मगाच्यान आमचे दोळे दांपी, आमचे दोनी हात आमच्या काळजाचेर दवरुया. सर्गांनी संवसार रचलो तोच जेजू आतां आमचे मुखार आसा. आमकांच परिपूर्ण रितीन ताका समर्पण करया. ह्या स्तुतीच्या गिता सोबें सुमयाक आमी नाभाडया, ताची स्तुती करया. कित्याक तो कोण जावन आसा त्या पासत, ताणें आमच्या जिणेंत कितें केलां त्या पासत. म्हाका व्हरतो संतोष जेजून सुटका दिली, म्हाका व्हरतो संतोष जेजून सुटका दिली. आमी गावया हालेलुया, जेजून सुटका दिली, म्हाका व्हरतो संतोष जेजून सुटका दिली, म्हाका व्हरतो संतोष जेजून सुटका दिली, म्हाका व्हरतो संतोष जेजून सुटका दिली. आमी गावया हालेलुया, जेजून सुटका दिली. केदो व्हडलो देव आमचो, केदो व्हडलो देव आमचो, केदो व्हडलो देव आमचो, केदो व्हडलो देव आमचो. आनबोडवे नामान करतात, सर्ग संसार वांकणतात, केदो व्हडलो देव आमचो. आनबोडवे आनबोडवे नामान करतात, सर्ग संसार वांकणतात, केदो व्हडलो देव आमचो, केदो व्हडलो देव आमचो, केदो व्हडलो देव आमचो, केदो व्हडलो देव आमचो, केदो व्हडलो देव आमचो. आर्गवाक नमन करया, त्या देवाची स्तुती करया, त्या देवाक महिमा दिवया, केदो व्हडलो देव आमचो. आमी गावया हालेलुया, आमी गावया हालेलुया, आमी गावया हालेलुया, आमी गावया हालेलुया. होसाना, आमी गावया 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 होसाना. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. अर्घारदान स्तुति महिमा वंदन तुका सुमिया जेजू. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. अर्घान जेजू, अगलाब जेजू, महिमा जेजू, स्तुति जेजू. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. अर्चितां, अर्चितां तुका, वंदनतां तुका, वाखणतां तुका सुमिया जेजू. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. मातेव सुवांचेली क्रवाध्याय वळ 28. कश्टतल्यानो वचन भोवयतल्यानो तुमी सक्कड म्हजे सरशी येया, हांव तुमकां पेशेव दिता. तुमचो खुरीस घेवन म्हज्या फाटल्यान येया. मातेव सोवांचेल 16 वळ 24. कित्याक जेजू तुमचो मोग करता. गलातकारांक बरयलें पत्र अध्याय 2 वाक्य 20. आमचो मोग करचो जेजू, आमकां सोडवून दिवचो जेजू. आमकां परिपूर्ण रितीन समजल्लो जेजू ह्या पवित्र उंड्या रुपार आमचे मुखार आसा. ताचे शशी जो कोण येता तांकां तो पयस करीस ना. जो आमचो वंजेल 6 वळ 37. तो मोगान वेंगता. आज ह्या पवित्र थळांत सुमियाक वाखणून हें आराधन करता आसतना तूं कश्टोन दुखान पिडेन अनवराक सांपडून तुज्या काळजांत आसचे ते घाय कोणाकी उक्तें करूंक जायनासतना, कोणा कडेन तें शेअर करूंक जायनासतना तूं आसाय सांग पुरो, पूण सोमयान तुका पळयला. नतनायलाक सोमयान सांगलें, तूं अंजुराच्या रुखा पोंदा आसतनाच तुका हांवें पळयलां. तूं कश्टांत आसतना, एकसोरपणान दुखां गळयतनाय हांवें तुका पळयलां. भिये नाका म्हणटा Somi. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. अर्गां तुका सोमया जेसू, अर्गां तुका सोमया जेसू, होगळाप तुका सोमया जेसू, होगळाप तुका सोमया जेसू, महिमा तुका सोमया जेसू, महिमा तुका सोमया जेसू, वंदन तुका सोमया जेसू, वंदन तुका सोमया जेसू, अरदान तुका सोमया जेसू, अरदान तुका सोमया जेसू, होगळाप तुका सोमया जेसू, होगळाप तुका सोमया महिमा जेसू, तुका सोमया जेसू, महिमा तुका सोमया वंदन जेसू, तुका सोमया जेसू, वंदन तुका सोमया जेसू, अरदान तुका सोमया जेसू. अरदान तुका सोमया जेसू. हालेलुया. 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 तर सोमी सगळीं जाणां आसा, सोमयान आमकां समजून काण गेला जाल्यार ताच्या हातांत आमी पडया. सोमी ताच्या गायिल्ले हात विस्तार धरून आमकां तो आपयत आसा. ताच्या कृपेन आशिर्वादान बरोवंक, आमची दुखां पसून काडूंक, आमचे गायी गूण करूंक. तर मगाचें न्हू आमकांच सोमयाच्या हाती आमी समर्पीत करया. आमची कूड आज सोमयाक समर्पण करून दिवया. रोमागारांक बरयलें पत्र 12वो अध्याय पयली वळ आमकां सांगता, पवित्र जिवें बलिदान जावन देवाक तुमकांच तुमी समर्पण करा. तुमचें जिवीत सोमयाक समर्पीत करा, कित्याक सोमयान तें दिल्लें. तुमचो वेळ समर्पीत करा. जुवांव वांजेल अध्याय 9 वळ 4, दीस बुडासर म्हाका धाडलेल्याची कामां हांवें करूंक जाय म्हणटा सोमी. सबार पोटी आमी चिंतलां जावंक पुरो, देव कित्याक म्हाका आपयना, ह्या कश्टांत आनीकी कित्याक म्हाका ताणें दवरलां. तुका कितें गोत्तू, तुका देवान खंयचें काम दिलां म्हणून तें तुवें संपूर्ण केल्ल्या नंतर तो तुका ह्या संवसारांत रावोंक सोडिना. तुजें काम देवान तुका दिल्लें तें काम परिपूर्ण जायस, तें दोळमसर तुवें राखसयस. त्या खातीर देवान तुका दिल्लो तो वेळ परिपूर्ण रितीन देवाक दिवंक तो वेळ समर्पण कर. तुजी तालेंतां देवान तुका दिल्यान ती उणी गी चड गी ती देवाक परत्यान दी. तुज्या आस्त बदीक, तुज्या कुटुंबाच्या सांद्यांक देवाक समर्पण कर. कित्याक देवाक जें कितें आमी समर्पण करता तें व्यर्थ जायना. तर आमचे दोळे दामपया, जें कितें जेजूच्या हातांत हांवें आज समर्पण करूंक आसा, जावंक पुरो म्हजें दूख, जावंक पुरो म्हजी पिडा शिडा, जावंक पुरो म्हजें एकसरपण, जावंक पुरो म्हजें बें. देव जेजू कितें म्हजें तावन विचारता तें परिपूर्ण रितीन जेजूच्या हातांत हांवें समर्पण करून दिवंक सोमयाचो आदार मागया. आमकांच जेजूच्या हाती समर्पण करया. पांचसंको 19. जेसूये मुझ्या काळसा, जेसूये मुझ्या आत्म्या, आपया जेजूक, जेसूये मुझ्या मना, जेसूये मुझ्या जिविता, परिपूर्ण रितीन जेसूये म्हज्या काळजा चाके वसना पयले बरी आमी आपया जेजूक म्हज्या आत्म्या जेजूय म्हज्या मना जेजूय म्हज्या जिविता मार्ता बोरयेन जेजू घरा आपयले बरी आमी आपया उघडून सोम्यारा कोण आसा तुका स्वीकार करून तुजे थंयची येता काळजा दार उघडून सोम्यारा कोण आसा तुका स्वीकार करून तुजे थंयची येता. जेजू तुजे ते येवंक रेगता स्वागत म्हणटा का तुज्या आत्म्या भितर तुज्या मती भितर तुज्या सगळ्या जिणयेचेर तो ताचे आशिर्वाद घालून दी तुजेर तुका तो अभिषेकान भरून दी तुजे दुखा पुसून काडूंक ताका स्वागत कर. जेजूय म्हज्या चिंतना जेजूय म्हज्या शब्दान जेजूय म्हज्या करणे जेजूय म्हज्या जिणे जेजूय म्हज्या चिंतना ये जेजू जेजूय म्हज्या शब्दान जेजूय म्हज्या करणे जेजूय म्हज्या जिणे काळजा दार उघडून सोम्यारा कोण आसा तुका स्वीकार करून तुजे थंयची येता काळजा दार उघडून सोम्यारा कोण आसा तुका स्वीकार करून तुजे थंयची येता. अर्गां जेजू आमचे थंय येवन बिडार केल्ल्या पसत जेजू अर्गां तुका आमकां आशिर्वादीत केल्ल्या पसत जेजू अर्गां तुका येदोळ म्हणसर तुवें आमकां राखून व्हेल्ल्या पसत जेजू अर्गां येदोळ तुवें आमकां सांबाळ्ळ्या पसत जेजू अर्गां ह्या आराधनांत भाग घेवंक आमकां एक वेळ तुवें दिल्ल्या पसत जेजू अर्गां आमच्या कुटुंब सबितायेन सांबाळ्ळ्या पसत तूं राव जेजू आमकां आशिर्वादीत करूंक निरंतरी राव जेजू आमकां वाट दाखोवंक निरंतरी राव जेजू तूं आमकां भलायकी दिवंक जेजू तूं राव आमकां आशिर्वादीत करूंक. जेजूय म्हज्या कश्टां जेजूय म्हज्या दुख्खां जेजूय म्हज्या पिडे शिडे जेजूय म्हज्या संकश्टां जेजूय म्हज्या कश्टां जेजूय म्हज्या दुख्खां जेजूय म्हज्या पिडे शिडे जेजूय म्हज्या संकश्टां काळजा दार उघडून सोम्यारा कोण आसा तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता काळजा Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या बाबान आनी भयणीनो, सबार रितीरेन तुमी भाग घेतला जावंक पुरो, सबार आराधनांनी भाग घेतल्या, सबार पुणशेतनाक तुमी गेल्यात जाल्यार आनीकी एक सवाल तुमच्या मोती भितर तुमकां दोसता, इतलें मागणें करता देव म्हजें मागणें कित्याक आयकना? पळय मू या सबार गरजो तुमच्यो आसात. थोडीं वर्सां गांठल्यान साक्रामेंताच्या आराधनाक येवन मागणें केलां आनी की तांकां आशिर्वाद मेळोवंक ना. तर देवाचें उतर आमकां सांगता की देव आमचें मागणें आयकता. भक्तीन तूं कितें विचारताय तें हांव तुका दिता म्हणटा. मागा मेळटलें, सोदा या बडया. पूण हांवें मागलां, बडयलां, सोदलां, देव म्हजेर काकुळटो दाखयना. तर कोणाची चूक? देवाची गी म्हजी गी? देवाचे उरता परत्यान सांगता देव फटी मारचो देव न्हय, ताचें तें फोट ना. तर ताणें आमकां सांगलां जाल्यार मागा तुमकां मेळटलें म्हळां जाल्यार मेळत जाय. तर आमची मागची रीत समानांगी. वय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमी कारा विशीं चड जागृतकाण घेता. हय मग घराच्या कारा विशीं आमी चड जागृतकाण घेता. नवेंत कार हाडले तक्षण 1000 किलोमिटर जाल्ले तक्षण फस्ट सर्वीस तें विसरना. 10,000 5,000 जाल्ले तक्षण सेकंड सर्वीस, 10,000 जाल्ले तक्षण कित्याक आमकां कोणेंगी सांगलां टायमाक सर्वीस केल्यार गाडी आं बरी उरता. पूण आमची जिणी 4 लाखांचें गी 10 लाखांचें कार सर्वीस केल्यार बरें उरता म्हणून आमच्या मोतीक कंसता. तर देवान ताच्या सारक्यांत रसल्ली ही कूड सारकें करी जाय. आमच्या मागण्यांची जिवीत सारकें केल्यार मात्र आमची जिणी नीट उरता म्हणलें आमकां कळीत ना. 24 गंट्यांत खंयच्या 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 कितलो गी वेळ करसूंक आमकां वेळ आसा, पूण मागण्याक वेळ आज उणो जाला. सगळ्यांनी सगळ्यांनी आयकता आमी कोरोना कोरोना कोरोना. एकल्यान म्हणी सारलांगी कित्याक कोरोना? तीन वर्सां जालीं कोरोना येवन आणकी मनशा जिणयेंत हांव तें उतरो तें ना. कित्याक? मनशान कितें करी जाय जाल्लें गी तें करूंक ना, त्या देखून कोरोना. मनशान कितें करी जाय जाल्लें तें करूंक ना, त्या देखून कोरोना. कोंगणेचें कोरोना. तुवें कितें करी जाय जाल्लें, देवाक ओगळसे जाय आसलें, देवाच्या उतरा प्रमाणे तुवें चलत जाय आसलें, देवाच्या आज्ञा प्रमाणे तुजी जिणी मांडून हाड जाय आसली, तें करूंक ना, त्या देखून कोरोना. हिंदींत घाला तेंत कोरोना हिंदींत सांगा. करोना कुछ करोना. आनी म्हणी काय म्हणिल्लें कर न्ही. पूण मगाच्यानो हे 3 वर्सां कोरोना आयल्यार मनशान आपली वाट सांडली गी. आं, हत्याचार जावचे जाते आसात कोरोनाच्या मोदें, सोरचे सोरूंत आसात, आं, मोज करचे मोज करनूत आसात, तकली पडचे तकली पडनूत आसात. मागीर देवान आमचेर काकूळत दाखय जाय जाल्यार तोय वेळ काणें ते आसा. तूं केदाळा बदलताय त्या दाळा कोरोना काडटा म्हणटा, केदाळा तूं मन परिवर्तन जाताय. मनीस घडयेन बदलता वय न्ही, हां, गड्येन बदलता. देवान हो संवसार रसच्या पयलें सक्कडी रसलें वय मो, सक्कडी रसलें, सक्कडी रसलें. पूण देवान रसलें सक्कडी जें कितें तांकां ताणें काम दिलें तें करनूत आसा, करनूत आसा. खंय म्हणी तुमी आंब्याच्या रुखार पणस जाल्लो पळयलाय? आं, कितलीं वर्सां जालीं न्ही आंब्याचो रूख संवसाराक येवन, आं, म्हाका आंबे दिवन पुरो पुरो जालें, येवच्या वर्सा थावन पणस दिता म्हूण कोणें खंयच्या आंब्याच्या रुखान पणस जालाय? ना मू, ना. आंब्याच्या रुखार आंबेच जातात, एकाच लेखाचे आंबे जातात. आं, तुमच्या घरा काप्या रुखार रोसाळ पणस जाल्यात गी? ना, पळय चेंज जावन ते. पूण आमी मनीस कोणी आमच्या सांगाता एक 4 दीस रावतीस जाल्यार ताका सगळें सोलून काण घेता आमी. आतां इस्काल सुरू जाला वय मग, विधवाळ सुरू जाल्यो भुरग्यांची, घरा येवंक वतना थोडे थोडे शब्द आयकता आमी, आमकां कोडले कळटा तांच्या सांगाता गेला म्हूण तो. कित्याक ताची भुरगीं तेंत उलयतात, दोनूय ते दिसां भितर शिकतात. आतां तुमी एक काम करा, तुमच्या घरा फाटल्यान सारें घालची एक गुंडी आहा न्ही, आं, ते सायडीन एक ल्हान पणकूल काडून तातूंत एक घोसाळ्याची बी घाला आनी एक काऱ्यात्याची बी घाला आनी एक तेंडल्या वाल लाया, त्याच गुंडयेंत, एकाच गुंडयेंत, आनी एक पडवळ्याची बी घाला, सारें घाला, झाडां वयर येतात गी येतात, माटो घाला. आं, सांगातात आसल्यार केदळां पुणी तेंडल्याच्या वाळींत घोसाळें सोदूंक जाता गी? आं, बदलतात गी ती? ना. सांगाता एकाच गुंडयेंत आसल्यार घोसाळ्याच्या वालींत घोसाळ्यांत जाता, तेंडल्याच्या बेलार तेंडल्यांत जाता. पूण मनीस घालतल्या सांगाता 4 दीस भोवल्यार पुरो, ओ इल्लें मालवंक सर जाता. बदलता, पूण देव बदलोवंक ना. देव आनीकी बदलोवंक ना, तो आनीकी राखते आसा, आमचे पासत तो राखते आसा. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, तर देव आमचें मागणें आयकना म्हळ्यार आमी खंय वाट चुकल्या. तर ह्या आराधनांत आमी मागचें मागणें देव कित्याक आयकना म्हणल्या विशयंत इल्लो वेळ ध्यान करूंक प्रयत्न करया. आनी देवान आमचें मागणें आयकचें जाल्यार आमी कितें करीत जाय म्हणल्या विशयंत ती आमी इल्लेशें बरोवन पळोवया. कित्याक आमचें मागणें जिवीत आमी नीट केल्या शिवाय देवा थावन बेसांवान जोण काणी घेवंक आमच्यान असाध्य. आमी मिसाक येता, कुमगार काणी घेता, पुरा करता, तर आनीकी देव कित्याक मागणें आयकना हें सवाल हर एकल्यांनी आमी इसारूंक जाय. कित्याक जुवांच्या वांजेलान 14व्या अध्यायांत सोमी सांगता, म्हज्या नांवान तुमी कितेंय विसारल्यार हांव तें इनकार करिसो ना, हांव तें तुमकां दितां. 100 वांट्यांनी हें सत देव दितास. तर आमकां मेळोवंक ना जाल्यार आमी खंय चूक केल्या. आदल्या सरकारान इगर्जेंक अल्पसंख्यात इलाक्यांत कालेंगी दिले पळय गी, इगर्ज रिपेरेक आनी पुरा आं आं, पूण म्हज्या इगर्जेक मेळोवंक ना. हांवें सुमार जाणां विचारलें, तुमकां मेळ्ळें गे, तुमकां मेळ्ळें गे, तांकां सगळ्यांक मेळ्ळें काय, म्हाका मेळोवंक ना. मागीर एका पाद्रा बाडे विचारल्या वेळार तो म्हणालो, तुवें अर्जी गेले ना. मागीर तो कितें तुज्या घरा बागलाक हाडून इगर्जे बागलाक हाडून दिताय, तुवें अर्जी घाली जे तुका जाय म्हण विचार जाय. तुवें अर्जी घाल्या शिवाय ताणें ती येवन दिजे म्हळ्यार हां साबार पटी आमची गती इतलीच. आमी वयल्या बार विचारता, दिल्यार दिलें, नातल्यार नाका. तर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, बेजार पावनासतना निरंतरी मागात. कित्याक आमचें मागणें देवाक पावोवंक नजो म्हूण सांगून आमींत वयर मोडां घाल्यांत. तर कित्याक देव आमचें मागणें आयकना. पयल्यान पयलें आमी वायट मतींत दवरून मागता. सबार पटी आमची मागण्याची रीत समान. आमी मागशें मागणें सबार पटी इलेक्शन येतना रोड कोडतीनी, आदू कोडतीनी, इदू कोडतीनी पुरो म्हणटात. इलेक्शन मुगदाता मुसर मात्र हां, मागीर कांय ना. पळय म आं सबार पटी आमी देवाक तशेंच म्हणटा, तुवें दिल्यार हांव हें करता तें करता, सुखान नासतना मिसाक येता तें करता. कित्याक तूं सुखान नासतना मिसाक आयल्यार देवाक बरें. सबार पटी आमी मिसांक येवचें, आमी नोवेनां करचीं, देवाक उंच सिंहासनाचो वयर उबारता म्हणलें आमकां सोमेस्तांक. आमचें मागणें त्या बरी पोकोळ प्रॉमिसस आमी देवाक दिता आनी वकालात केल्ले बरी आमचें मागणें. आमची केस विन्न जावंक आमी कितें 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 पुरो केलां पळय तें पुरो जेजू मुखार हाडटा. हांवें तेर्स केलां, हांवें मागणें केलां, हांवें दान दिलां, हांवें तें केलां, हांव आस्पत्रेक गेलां, तुवें त्या देखून म्हाका हें दी जय. आनी आमींत बरें म्हूण जेजूक दाखयता. आमी कालें करता, आमच्या कुशीचो करचो मिसाक येना. जेजू कडेन सांगता, पळय ताका पुरो दिलाय तुवें, म्हाका घालें दिलाय. हांव मिसाक येवनाय, वाड्या जमेते कोसोवनाय, तो गेलाय वट्टूक आमकां दिवना म्हूण पोटा हें न्ही, दूख न्ही, ताका दिला न्ही. तो मिसाक वचना जाल्यार ताका आशिर्वादीत केला हिणें, तो नोवेनाक येना जाल्यार ताका आशिर्वादीत केला हिणें, म्हाका कालें दिलां. नेक्स्ट आमचें मागणें एक प्रोग्राम लिस्ट आहले बरी. फस्ट स्वागत भाशण, मागीर वंदनार्पण, मागीर हारार्पण, मागीर एशंत एका फाटल्यान एक, एका फाटल्यान एक जालें, मुगदलें. मुगाल पुत्रा सोवे आमकार मरी आशिर्वाद दी आमकां, दोसो आदी दोसो आतां आनी सदां सर्वता. आदी दिल्ली सोलां आनी मुखार दिवची बिंडी सोलांत. मुगदलें तें मागणें वटूक मागलां, मिसाक गेल्या, देवान पडलें गी, मोतीक संतोश मेळ्ळो गी ना. येतनाय भावकोर तोंडांत गेल्या, फाटी येतनाय उज्या गेल्ल्या वांयग्या पर्यंत. पळय कोडयाळ मिसा गेल्यार उज्या गेल्ल्या वांयग्या पर्यंत जाता. कित्याक म्हळ्यार आनी आतां 9 वरां उपरांत यादगीक आनी आसा तोंडार आसा जें म्हळ्यार खंय जावन आसच्यो. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. आनी थोड्यांचें मागणें किडनॅप केल्ले पर्यंत. म्हळें ह्या ब्रेस्तारा आयल्या, नेक्स्ट ब्रेस्तारा मेळना जायत, नोवेनी ना कांय ना. हांवें नोवेनाक येजे, तुवें दिजे. त्या बियान म्हणी देवान तुका आशिर्वाद करून दी म्हणून. तूं आयल्यार कितें, ह्या नाटल्यार कितें, देव कांय ताचें स्थान मान बदलोंक जायना तुज्यान. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. त्या देखून जें कितें वायट आमी दवरन आमच्या जिणेंत मागता मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, तें मागणें देव आयकना. कीर्तन 66 वाक्य 18. वायटाचेर दिश्ट खंयचो तूं मागशी जाल्यार देव तुजें मागणें आयकना म्हणटा कीर्तनगार. इजाया प्रवाद्याचो ग्रंथ अध्याय 59 वाक्य 2. तुका सोडवण दिवचें तितलो तसो हात मोटवो न्हय. तुका तुजें मागणें आयकूंक असाध्य जाल्लें तितलें ताका ताचें कान आयकनात, तशें तुवें चिंतचें नाका. कित्याक तुजें पातका वरवीं तुजें मागणें देव आयकते ना. तूं कितलें मागल्यार तुजे हात तुज्या पातका वरवीं तांबडे जाल्यात, रक्तान तांबडे जाल्यात म्हणटा सोमीचेस. आमचें मागणें आयकोनचो देव पातकां कांटाळटा म्हणलें उडास आमी दवरूंक जाय. जेन्ना आमचें पातक वळखून आमी पवित्र जाता तेदळा देव आमचें मागणें आयकता. पातकां खंयची म्हण आमकां गोतात. केल्ली आंगवण तिरशी नासतना रावचें पातक, एकामेका बोक्षिनासतना रावचें पातक, मागण्याक वेळ दिनासतना रावचें पातक, मोस करचें पातक, आमी बरें करयेत आसलें बरें करनासतना रावचें पातक. तर पातकाची आमी दूख धरनासतना जर आमी मागता देव आमचें मागणें आयकना. शिराप घालून मागता दुसरें आमचें मागणें देव आयकना. कित्याक देवान म्हळां तुका दूख दितल्या पासो ती तुवें मागूंक जाय. तुजे वयरी पासत तुवें मागूंक जाय. साबार फावटी आमचें मागणें मोगाचें न्हू देवान तांकां नाश करी जाय म्हणून. साबार फावटी आमी 3 दिसांचे रितीर करता आसतना लोकांक सांगता तुमचें मागणें आसल्यार बरोवन दिया म्हणून. एकल्यान बरोवन दिल्लें म्हाका, सोमिया जेजू तूं काकुळदार जाल्यार आमच्या कुशीच्या घरचो आंब्या रूख मोरनूचे बरी कर. काल्यागी गोत्तो ना म्हाका तांचो आंब्याचो रूख कित्याक मोरो जाय, कित्याक ताच्या आंब्याच्या पांट्या इशीन येवनात म्हणगी पांटा आयल्यार एक 4 आंबे म्हण हाका मेळटे आहले. दुसऱ्यांक आशिर्वादीत करून आमी माग जायना आसतना तांकां शिराप घालून तांच्या नासा खातीर आमी मागल्यार आमचें मागणें देव आयकना. जर देवान तसलें मागणें आयकल्लें जाल्यार आमी उरते आहले हांव गी, आं आमी उरते आहले हांवें ना. आतां तूं हेरां बसत मागतना आनी एकलें तुज्या पासत मागना म्हणलें गॅरंटी कितें? आं तूं हेरां मोरन वचोन म्हणटा आसतना आनी एकलें तुज्या पासत मागोवंक साध्य आसा. देव तसलें मागणें आयकना. देवाची खुशी ना तर देव तुजें मागणें आयकना. देवाच्या खुशे प्रमाणे तुवें मागोवंक जाय. तांचो स्वार्थ आसूंक नजो. जेजून बरें एक मागणें केलें केदाळा गेस्सेमनी मळ्यांत, बापा म्हजी खुशी न्हय तुजी खुशी जावं. देवाच्या खुशे प्रमाणे आमी मागूंक जाय. देवाच्या उतराक कान दिवन आमी मागणें करूंक जाय. तशें देवाचें उतर आयकूंक जाय, मागीर आमी मागणें करूंक जाय. जकारियाचो बूक अध्याय 7 वळ 13 आमकां सांगता, हांवें बोब मारतना तुवें कान म्हाका दिवंक नाय, तुवें बोब मारतना हांव तुका कान दिना म्हणटा देवाचें उतर. साबार फावटी आमी देवाचें उतर आमकां कितें बरें दिसता तें मात्र काण घेता. देव म्हणटा तुका हांव आशिर्वादीत करता. निर्गमन ग्रंथ 15 अध्याय वळी 26, कसलीच पिडा तुमचे मदें उपजना बरी हांव करता. हांव जावन आसा बालायकेचो देव. बरें उतर आमी वाचता आनी मागता, सोमया तूं भलायकेचो देव जावन आसाय, आमकां भलायकी दी. तुवें तुज्या उतरांत तुवें म्हळाय तूं भलायकी दितलोय, कसलेच पिडा आमचे मदें उपजना करतलोय म्हूण तुवें सांगलाय. बट आमी कालें करता, फस्ट वाक्य सोण सोडता, फस्ट वाक्य सोण सोडता. निर्गमन ग्रंथ 15 अध्याय वळी 26 फस्ट वाक्य कालें म्हणटा म्हळ्यार म्हजी आज्ञा तुमी पाळश्या जाल्यार तुमचे मदें कसलीच पिडा उपजनाशें हांव करतलो, तुमकां हांव भलायकेंत भरतलो. त्या देखून फस्टाचें वाक्य अर्थ करून काण घेया, मागीर सेकेंड वाक्य घेया. म्हजी आज्ञा तुमी पाळशात जाल्यार फस्ट तें काम करा, मागीर भलायकेक मागा. तें डिलीट करून भलायकी दी भलायकी दी भलायकी दी म्हळ्यार देवी आयकना. देवाच्या उतराक कान दिनासतना तुवें करचें मागणें व्यर्थ म्हणटा. म्हणयो अध्याय 28 वाक्य 9. दुबावान करचें मागणें देव आयकना. आज हांगा साबार जाणां तुमी बसल्यांत, पूण तुमच्या मोतीन तसो दुबाव काडूंक कोणें येजेगी देवूच जाणा. आतां बसोनी पोर अब्राम पदराब आयिल्लो, ताच्या आदीं फ्रँकलीन पदराब आयिल्लो, हे पटी रोमान आयला, कालें पोरी गेल्या, ताच्या पोरी गेल्या, कांय जावंक ना आनी तुवें कांय जायना कोण ना. जेजूत देवान आयला, कांय जायना आनी कालें फस्ट दुबाव काड. मोती तावन जायना म्हणलें कन्नुडई, तूं जायना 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 म्हणलें तर मोतीन दवर मागशी जाल्यार खंय मेळचें खंय ना. दुबाव दवर मागा नाका. जाकोबाचें पत्र पयलो अध्याय वळ 6-7, दुबावा विणे भावार्थान तुमी मागा जय. तुमी जें कितें मागलां तुमकां मेळ्ळें म्हणून पात येवन मागा. मार्काचो वांजेल 11वो अध्याय वळी 24. नेक्स्ट, बोक्षी नासतना तुमी मागल्यारी देव तुमचें मागणें आयकना. तें घरान जावं दी, सांबारा जावं दी, खंय जावं दी, ल्हान एक चूक घडटा. कोणी आमी शांत न्हय, मुडबिद्रेची शांत सक्कडी. आमचें तें हर एकल्या थंय वायट आसा, हर एका सांता थंय पातक आसलें. सांबर्नाड सांगता दिसाक एक पातक तुवें सणशी जाल्यार मोरचे पयलें तूं शांत जाताय. कोणी परफेक्ट नात, हर एकले पातक करतात, पूण बक्षूंचो स्वभाव आमचे थंय आसूंक जाय. कोण आपूण तो परफेक्ट म्हणटात की तो गेल्ले लेखाक. आमचें काम कालें तो सामान ना, तें सामान ना. आतां कांय चड कश्ट काडचे म्हणना, मोबायल आयला तातूंत टायप करून एक मॅसेज धाडल्यार जालें. तें सामान ना, हो सामान ना, तूं रुमांत बसून तूं परफेक्ट. फस्ट तुवें करचें तें कामच सामान आहा म्हूण तुका कळीत ना जाल्यार हेरांक तीर्प दिनाका. हेरांची जडती खंयच्या मापान तूं हेरांची जडती करताय त्याच मापान तुजी जडती आज न्हय फाल्यां जातली. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. त्या देखून बोक्सून जियोंक प्रयत्न करीत, माया मोगान जियोंक प्रयत्न करीत, कुटुंबांत सोडदोडीन समाधानेन जियोंक प्रयत्न कर मागल्यार एका घरांत करचें मागणें देव आयकता. खालें करचें दुवेक एका रितीन पळोवचें, सुणेक आनी एका रितीन पळोवचें. हय मग हां, आतां घरा फेस्ताक काजाराक सुणी आसता, दुयी आसता. हय मग दू अप्रूप येवचें. वाडटना वाडटना दू ग्लासांत उदक काण घेवन येता. दुवेच्या हातांत ग्लास सकला पडलो जाल्यार माई कालें म्हणटा, आसूं दी पुता, तें धुतना साबू चड जालो म्हूण दिसता, निसरलो. पण तुका कांय जावना न्ही, ग्लास गेल्यार वचून कोणाक दुवेक. नेक्स्ट पंक्तीक सुणेन ग्लास हाडलो, पडलो. ग्लास पडलो सुण्याच्या हातान ती आतां माय कालें म्हणटा. दोळे सकला आसा जे वयर न्ही न्ही येदो व्हडलो एक येदो ग्लास धरूंक हातांत त्राण ना जाल्यार आडिजय काल्याक. हें नवें न्ही, पोरी ग्लास फुटोवन घालो, अर्द्यार दवरलो. आतां साबू ना, कित्याक? कोणाच्या हातांत पडलो? हा, praise the Lord, praise the Lord. मागीर हात वयर घालून हालेलुया हालेलुया, देवा म्हजें मागणें आयक. खंय चड दोड ना जाल्यार खंय देव आयकता. ता देखून तुज्या मागण्याची रीत तुवें सारकें करून काणगेसय. मात्र न्हय मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, देव आमचें मागणें आयकता. आयकनासतना रावना, 5 रितींनी आयकता देव तुजें मागणें. तुवें देवाक उलो मारच्या पयलेंच तो तुका आशिर्वादान भरता. इसाया प्रवाद्याचो ग्रंथ अध्याय 65 वाक्य 24. तूं कश्टांत आसतना तुजे थंय बिरमोत पावचो देव तो जावन आसा. कीर्तन 118 वाक्य 5. मातेवाचो वांचेल 7वो अध्याय वळ 7 तुमकां सगळ्यांक गोत्त आसा. मागा तुमकां मेळटलें. पूण 5 रितींनी देव तुज्या मागण्याक जाप दिता. तें तुमच्या अनुभवाक आयलां जावंकी पुरो. तुमी मागता आसतना तक्षण तुमकां तो दिता, तक्षण तुमकां दिता. एलिया प्रवाद्यान बाळ प्रवाद्यांक नीज देव दाखोवन दिवंक एक ल्हान मागणें केलें. सकाळीं तावन सांजे म्हणसर बाळ प्रवाद्यांनी व्हड बोब मारून मागणें केलें, पूण तांचें मागणें आयकूंक ना. एलिया प्रवाद्यान म्हळें, सत देव तूं जाल्यार हें बलिदानां तूं स्विकार कर. तक्षण आकाशा तावन उजो आयलो आनी बलिदानां ताणें ग्रास दिली. खंय ल्हान मागणें, तक्षण जाप देव दिता. कुरडो बार्तिमेई जेजू त्या वाटेन येता म्हणलें आयकलेंच, दाविदाच्या पुता म्हजेर बिरमोत पाव. जेजू थंय रावलो आनी विचारलें, म्हजें तावन तुका कितें जाय? तक्षण मागणें आयकता. दुसरें, तूं कितलेंय माग, देव थोडे पटी तुजें मागणें आयका आयका. पळया मातेवचो वंशेल अध्याय 26 वाक्य 39 ಅಥವಾ 44. जेजून परत्यान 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 मागलें. साबार कडेन ताणें मागलें. वय मो लाजराच्या फोंडा लागीं जेजून मागणें केलें. देवा बापान जेजूचें मागणें आयकलें. 5 उंडे आनी 2 मासले हातांत घेवन ताणें मागणें केलें, ताचें मागणें आयकलें. कोडकाराक पडटना ताणें मागणें केलें, तक्षण देवान ताचें मागणें आयकलें. पूण हांगा गेत्सेमनी मळ्यांत जेजू मागता, ही काल्स म्हजें थावन उतरोन वचचें कर. देवा बापान ताचें मागणें आयकलें ना. थोडे पटी देव तुजें मागणें आयकना, ताका कारण आसा. हांगा साबार जाणां पेंगटा दुखी पासत मागते आसात. एक हाताची दूख वचोन दी म्हूण मागते आसात, एक तकली पडापड वचोन दी म्हूण मागते आसात. साबार तेंप तावन गेली ये ती ना, कित्याक देवा गोत्ता ती पेंगटा दूख काडल्यार तूं हांगा रावनाय म्हूण. या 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 देवाक करेक्ट गोत्ता, तूं ती पेंगटा दूख तुजे तान काडल्यार तूं उबोन येताय म्हणलें गॅरंटी गोत्ता. त्या खातीर देव म्हणटा तूं मागोवन तर रावपता ती पेंगटा दूख इंत आसो ती, कित्याक ती दिल्या उपरांत तुवें रिती घेवंक शिकिल्लें. त्या देखून आतां काडल्यार तुका बांगड्याची कडी करूंक घरा रावूंक म्हण जाता नाका. आनी पळया अली एक एक दुखो आमच्या कुडींत आसल्या वेळारच बागतना उडतना हे म्हजे जेजू म्हाका पाव. मरये म्हाका पाव, सुकूर सायबिणी म्हाका पाव, ये म्हज्या नातल्यार पुरा पार्ट्स निट्टा जाल्यार लाका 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 म्हणून येता आमी देवाचो उडास काडटा हांवें. आं ताकाय गोत्ता तुका खंय सीर पळोवन खंय दाग दी जाय म्हणून सांगो. Praise the Lord. आं थोडे पटी निराश जायचें म्हण ना. ओके ही पिडा म्हाका देवान ताच्या सरशी हाडूंक दिला जाल्यार आसूं दी. ह्या पिडे वरवीं म्हज्या मागण्या जिवीत इल्लेंशें चडीत जालां जाल्यार देवाक अर्गान दिवया. त्या पिडे वरवीं जाल्यार देवा सांगाता थोडो वेळ खर्चूंक म्हाका देवान फावो केलो न्हय गी. अर्गान जावन देवाक थोडे पटी दिना देव. आनी तिसरें देव आमकां टेस्ट करता. राख म्हणटा, राव इल्लो तेंप राव. आतां हांगा थोडी एक 4 आराधनाक आयल्यात तुमी. देव म्हणटा राव पुता आनी इल्ले वेळ इल्ले तेंप आनी एक 4 आराधनाक ये, मागीर हांव दिता तुका, अर्जंट नाका. कानान गांवच्या त्या स्त्रियेन येवन जेजू लागीं मागलें, म्हज्या दुबेक सैतान लागला, तुवें गूण करीत जाय. देवान फस्टाक मागणें आयकोंक ना. ना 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 उंडे मेजा वयले उंडे काण्ण दिवंक जायनात. पूण ती गेली ना, तिणें जेजूचे पांय सोडले ना तर तिणें मागलें. अक्रेक म्हणटा ओलो बावार्थ हांवें सगळ्या इस्रायलान ती पळोवंक ना, तुजो बावार्थ तुका गूण करता, वच तुजें दू गूण जालें. राखून मागसय. चवथें थोडे पटीन आमी मागचें एका कारणा पासत देवान दिवचें आनी एकच आशिर्वाद. हें तुमच्या गामानाक आयलां जावंक पुरो. अक्रेक तुमी मागिल्ल्याच्या की चड देव तुमकां दिता. ते 5व्या रितींत तुमी मागच्या की चड रितीन आशिर्वादां देव दिता. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. तर आमचें मागणें बरें जाय जाय सारक्या वाटेन आमी मागणें करीत जाय जाल्यार 7 संगती मोतींत दवरा. 7 संगती मोतींत दवरूंक प्रयत्न करा. तुमचें मागणें एका रितींत सादांचें जावं दी. एक दीस सोडणी एक दीस आमास एक एपटी पुणवे एक एपटी करचें न्ही. मागणें सादांचें जिणयेची रीत जाय जय. हर एकाकी एक क्रम आसा. वय मग मासलेची कडी करूंक की एक ताची रीत आसा न्ही, रीत आसा. मासलेची कडी करूंक खालें करता आमी. हां मासली हाडटा, फस्ट क्लीन करता. क्लीन करतना आळ्यान पयलें पुरा वाणांत वाडटालें, हांव आतां ग्रायंडरान घालता. हय फस्ट आळ्यान घालता, मागीर मासली क्लीन करूंक बसता. आं मागीर मासली घालून फस्ट आळ्यान घालून ताका पियाव आलें तरणी मिरसांग घालून मागीर मासली घालून 4 घंटे खतखता दिता गी ना, 2 मिनटां 3 मिनटां खतखता न्हू सकला दवरता. ही रीत, ही रीत. थोडी चिंतात दुकरा मास रांदले बरी रांदया मासली म्हणून फस्ट मासली उकडत घालतात 1 घंटो उकडून मागीर आळ्यान घाल्यार रीत येती ना, ती रीत न्ही. तशेंच मागण्यान ती एक रीत आसा. कित्याक पळया जेजू 5 उंडे आनी 2 मासल्यो हातांत घेवच्या पयलें ताणें शिसांक खालें सांगलें लोकांक बसया, लोकांक बसया, फस्ट पंक्तीर बसया. मागीर ताणें मागणें केलें. हर एकाकी एक रीत आसूंक जाय. त्या देखून तुमी मागणें करता न्हय, त्या मागण्यान ती एक रीत नीत सांबाळा. फस्ट मागण्याक एक वेळ अमानात करून दवरा. देवाचो वेळ म्हणलो तुमच्या घरा आसोन दी. आज 7:30 वरार, फाल्यां 8 वरार, पोरवां 9 वरार सैरी आयली त्या दीस नाका वय करेक्ट वय सैरी आयले दिसा मागणें घाल्याक वय दुकरा मासाचो परमळ तो पुरो. प्रेज the Lord. वय त्या देखून तुमच्या घरांनी 7 वरांक तुमी मागणें करतात की हर एक दीस ही 7 वरांक मागणें सुरू जाय जय. कित्याक देवाचो वेळ तुमी सोर्न काडचो न्हय, देवाचो वेळ देवाक दिया. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Daniel प्रवादी दिसाक 3 पटी मागतालो खंय खंय निजा देवाक आराधन करच्या गांवांत न्हय, दुसऱ्या देवाक आराधन करच्या गांवांत. त्या रायान सांगलें की कोणेय मागणें करूंक ना, जर कोण मागणें करता तांकां शिंवाच्या गवी भितर घालता. हें शासन आयल्या उपरांत दानियल प्रवादी निट्ट ताच्या रुमाक गेलो आनी मागणें करूंक लागलो. जेन्ना तो खंयच्या वेळार तो मागणें करतालो गी त्याच वेळार तो मागणें करतालो. निर्दिश्ट वेळ तुमच्या मागण्याक आसून दी. दुसरें, तुमी मागता आसतना मोगाचें न्हू देवाचें उतर उपयोग करून मागणें करा. तुमचें मागणें आखेर करच्या भितर देवाचें उतर तुमच्या मागण्या भितर येवन दी. सबार मागण्याचे बूक आसात ते उपयोग करून तुमी मागणें करयेता, मागणें करयेता. कुटुंबां सांगाता मागा, कुटुंबां सांगाता मागा. थंय खंय दोग या तेग सांगाता मेळोन मागतात की तांच्या सांगाता हांव आसा म्हळां सोमयान. मागणें सादांचें काम जावन दी. कशें सकाळीं उठता आसतना च्या पियोवचें बायाट जावन गेलां गी तुमकां, तशेंच मागणें बायाट जावन दी. ते मागणें करूंक कोणें उडास करीत जाय म्हणना. 7 जालीं गी ऑटोमॅटिकली खंयतलें काम आहल्यार देवाचो वेळ देवाक दिवंक प्रयत्न करा. Praise the Lord, praise the Lord. तर मगाशेनो अशें आमचें मागण्या जिवीत आमी इल्लें सारकें केल्यार खंडीत जावनी देव आमचें मागणें आयकता. तर आमकां सातां सोमयाक समर्पीत करया. देवान आमचें नांव काडून ह्या पुनशेताक ताणें आपयलां ह्या आराधनांत भाग घेवंक. म्हज्या वांशेलान सांगलें की कश्ट येतले न्हू, वजन वयतले न्हू, तुमी म्हजे सरशीं येया, कित्याक हांव तुमकां विशेव दितलो. तर आतां आमी भलायके पासत मागोवंक येता आसतना आमी येदोळच सोमयाक आमची जिणी आमी समर्पीत केल्या, आमकां आमी सोमयाक अर्पण केलां, कित्याक देवाच्या उतरांत आमकां भलायकी मेळटा. देव ताच्या उतरा वरवीं आमकां गूण करता. कित्याक जरेस्पराक असाध्य जाल्लें कितेंच ना. तुमी म्हजें उतर आयकतात जाल्यार, म्हजो ताळो तुमकां आयकता जाल्यार, म्हज्या दिश्टेक सारकें कितें तुमी करतात जाल्यार जेजू तुमकां बरें करता म्हणटा. निर्गमन ग्रंथ अध्याय 23 वाक्य 25. तुमी सरेस्परा तुमच्या देवाची मात्र स्तुती करची, तेदाळ हांव तुमच्या खाणाचेर आनी उदकाचेर म्हजो आशिर्वाद घालतलो, पिडा शिडा तुमचे तावन पयस करतलो, पिडा शिडा तुमचे तावन हांव पयस करतलो आनी तुमचे पैकी कोणूच वांजटी उरची नात. देवाचें उतर आमकां धैर्य दिता, कित्याक ताच्या गाया वरवीं आमकां भलायकी मेळटा. जे कोणाक दिंबी घालूंक जाता तुमी दिंबी घालची. आतां तुमकांच तुमी समर्पीत करचे. सोमयान सांगला तुमचो कुरीस ओवन म्हज्या फाटल्यान येया. आज तुमच्या चिणयेंत दूख आसा सांग पुरो, तुमच्या कुडींत पिडा शिडा तुमकां दोचता सांग पुरो, तुमच्या मोतीक समाधान ना जावंक पुरो. आपया जेजूक तुमकां आपडोवंक. भलायके दातार जेजू तुमकां आपडोवंक अत्रेगून आसा. तुवें मागासय खंय तुवें खंय ताणें तुका आपडसय. कुरडो बार्तेमी जेजू मुखार दिंबियेर पडोन म्हणालो, सोमया म्हाका संवसार पळोवंक जाय, तुका पळोवंक जाय, म्हाका दिश्ट जाय. तर जेजून खंय तुका आपडसय. त्या शताधिपतीन सांगिल्ले प्रमाणे सोमया एकच एक उतर मात्र तुवें सांगल्यार पुरो, म्हजो साकोर बरो जातलो. सोमी एकती एक उतर पुरो, हांव बरी जातली, हांव बरो जातलो. तुवें आपडल्यार पुरो चीज, तुज्या गाया वरवीं आमी गूण जातले. हांव उलया जेजू लागीं. ह्या गिता सवय आमी मागया, आपड जेजू म्हाका तुज्या पवित्र रक्तान आपड म्हूण मागया. म्हाका गुण कर, सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार. सोमया जेजू पातकी स्त्रियेन तुका वेंग मारल्या वेळार, तुका बाबार्थान तिणें आपडल्या वेळार तिच्या कश्टान तूं पावलोय आनी तिका तुवें गूण केलें. आज बाबार्थान तुज्या पांयां तळा हांव आयलां जेजू. म्हजे कोडीर एक ना एक पिडा शिडा म्हाका दोसता जेजू. जेजू आपड म्हाका, आपड जेजू. पातकी स्त्रिये तुका बावडताना पडलें, कश्टले तुवें बरें केलें. पातकी स्त्रिये तुका बावडताना पडलें, कश्टले तुवें बरें केलें. बावडतान हांव तुका सोम्या आसा पडटा, पांयां तळा तुज्या सरपडटा. बावडतान हांव तुका सोम्या आसा पडटा, पांयां तळा तुज्या सरपडटा. सोमिया जेजू ताळ्याक म्हज्या कांदी, धनिया जेजू मागण्या गुमांटून दी. कुर्पेची जिणयेन म्हज्या सोमिया सदांच वाळोवन दी. कुर्पेची जिणयेन म्हज्या सोमिया सदांच वाळोवन दी. कुर्पेची सर पिडेन म्हज्या सोमिया आपड जेजू. सदांच वाळोवन. तुका उलो मारतले हर एका तुज्या भुरग्याक आपड म्हूण मागता. कुर्पेची सर पिडेन म्हज्या सोमिया सदांच वाळोवन दी. आपड जेजू म्हाका आपड, जेसू पामोलिंग्या म्हाका तूं तेला आपड जेसू जेसू म्हाका सगळी पिडा शिडा मोजी तुणीवा सर्गानी संवसाराचो धनी तूं सोमया जेसू अबलबदकी जावन हांव तुजे मुखार दिंबयेर पडला सरकार ताम दाट तुज्या बेसावांचे आशिर्वाद तुज्या बेसावांनी म्हजी चिनी भर म्हज्या कुडीर शहरी एक पिडा शिडा कान उडय हांवें करच्या मागण्याक कान दी चिचो म्हज्या कुटाम राखून वर म्हण मागता सर्गा संवसाराचो धनी तूं सावन आसाय सर्गीं तावन धाड तूं आमचेर देणी सर्गा संवसाराचो धनी तूं सावन आसाय सर्गीं तावन धाड तूं आमचेर देणी पाटलाव करूंक तुजो सदांच ते पेसावाणी बरमोची चिनी पाटलाव करूंक तुजो सदांच सालतेपणी बेसावाणी बरमोची चिनी सोमिया जेसू ताळ्या मोज्या कांडी दर्या जेसू मागण्या गुमान तुमी कृपेची सरचिने मोज्या सोमिया सदांच वाळों दी कृपेची सरचिने मोज्या सोमिया सदांच वाळों दी कृपेची सर कुडी मोज्या सोमिया सदांच वाळों दी कृपेची सर कुडी मोज्या सोमिया सदांच वाळों दी आपण जेसू म्हाका पामोलिंग्या म्हाका तूं तेलाय गुण कर जेसू म्हाका गुण कर सगळी पिडा शिडा मोजी तूं निवार आमचे दोन्ही हात वयर उबारून सगळी जेजू समर्पित करूया आणि वडा ताळ्यान ताची स्तुती करूया. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Gesù, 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 Gesù. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. जेजूची सखत तुजेर वाळून दी गुण करचो जेजू तुजे मुखार आसा सक्रामेंतांत आसलो जेजू तुज्या लागीं विचारता हांव तुका गूण करीन म्हूण सांगून तूं पातयेताय की हांव तुका आपण गूण करीन म्हूण तूं पातयेताय की तर तुवें बाबार्थान जाप दिली तर जेजू खंडीत तुका आपडतलो. सक्रामेंतांत आसल्या सोमयान जेजू ह्या अर्दानांत भाग घेतले हर एकल्यांक तुज्या हाती हांव समर्पीत करता. एक ना एक पिडय वरवीं कंगल जाल्ल्या तुज्या भुरग्यांक, सांग बरो कुडीच्या पिडेन, मानसीक पिडेन, नाना रितीच्या पिडे शिडेन वळवळचे ह्या भुरग्यांक, एक सोरपणांत आसल्ल्यांक, म्हाका कोणी ना म्हणलें चिंताप मोतींत रिगोवन गेल्ल्यांक, डिप्रेशनाक वळख सल्ल्यांक, नाना तिच्या आंतरीक गयांनी वळवळच्यांक सोमया तुज्या पांयां तडे समर्पीत करता. तुका साथ जालें कितेंच ना जेजू. 12 वर्सां तावन रक्तस्रावाच्या पिडेक वळख जाली ती स्त्री बाबाडटान तुजे मुखार रावुल्ल्या वेळार, तुका आपडल्या वेळार तिका तुवें गूण केलंय. 30 वर्सां त्या तळ्याच्या देगेर कोणी त्या तळ्याक देवोंक नासतना अनाथ जाल्ल्या त्या पिडेस्ताक, आरेगार पिडेस्ताक तुवें म्हळें, काणगे तुज्या हांतूण, उठ आनी चल, तो बरो जालो. हांतुळणार हाडिल्ल्या त्या आरेगाराक तुवें म्हळें, उठ आनी चल. शिसांनी गूण करूंक असाध्य म्हूण चिंतल्ल्या त्या भुरग्याक सोमया तुवें आपडलें आनी गूण केलें आनी शिसांक म्हळें, बाबाडताण तुमी मागल्यारी तुमकां मेळटलें म्हळें. आज सोमया तुज्या पांयां तळ्या दिंबयेर पडोवन दुखां गळोवन मागच्या ह्या भुरग्यांची मागणी तूं आयकोन घे. हांच्या कुडीर आसचे एक एक पिडा सोमया तूं खाण उडय. हांगा समार रंग तांच्या कुटुंबांत ते शांती पसोत मागतात. कुटुंबांत आसचे वायट संवय पयस सांगचे पसोत मागते आसात. रिणांत भायर येवचे पसोत मागते आसात. अर्द्यार रावल्लें तें काम भरती जावचे पसोत मागते आसात. गेल्लें काम पाटी मेळचे पसोत मागते आसात. जेजू, जेजू ह्या भुरग्यांचे कुटाम तूं आशिर्वादीत कर. भुरग्यांच्या शिकपा पसोत मागते आसात. जेजू पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी त्या भुरग्यांक आशिर्वादीत कर म्हण मागता. बाबार्थान जें कितें मी मागता हांव तें तुमकां दिता म्हण तुवें सांगलें. जेजू काकुळट कर आमची. जेजू तुज्या बेसांवांनी आमकां भर म्हण मागता. जेजू आमकां गूण कर म्हण मागता. जेजू आमकां सुटका दी म्हण कालथेपणी प्रार्थता. पाथेवन तुज्या पांयां तळी आमी आयले आमचे. जेजू तुज्या आशिर्वादान आमकां भर म्हण मागता. Hallelujah, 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 hallelujah. सगळं मी उबी रावया. बाबार्थान आमचे दोनी हात सक्रामेंता मुखार उंचोवन धरया. कित्याक आमचो आधार आनी बरोबर जेजू मात्र जावन आसा. आमकां कृपेन बरसो जेजू मात्र, आमची पिडा शिडा पयस करचो जेजू मात्र. ताणें कलवर पर्वता तावन आमच्या पातका पसोत आमकां सोडवण दिवच्या पसोत वारयलेलें तें रगत आतां आमी ह्या हाताचेर शिमटाय म्हण मागया. म्हज्या सांगाता म्हाका तांचे पसत मागोवंक प्रयत्न कर. सबार तेम तावन तूं मागताय, देवान तुका आशिर्वादीत करूं ना, कारण देवाक कळीत आसा जावंक पुरो. पूण आज तूं हेरां पसत मागता आसतना सांग पुरो, तूं खंयच्या पिडेन वळवळताय की तुजे बरींत संवसारार जे कितलीं जाणां पिडेन वळवळते आसात तांचे पसत माग, तांणी सुटका जोडीचें माग. आज प्रत्येक रितीन तुवें कोणाचेर हात दवरून आतां मागताय गी, ताका संपूर्ण भलायकी जेजून दिशें. तुवें बोवाळताना मागल्यार जेजू तुजें मागणें आयकता. समर्पण कर, बोवाळतान सुटके पसत माग. Hallelujah, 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 hallelujah. सोमिया जेजू तुवें समळाय हांव जावन आसा सर्गांत देवन आयिल्लो जिवो उंडो, जो कोण म्हाका सेवता तो ससनाकी जियेतलो म्हूण तुवें सांगलाय. सोमिया आज ह्या भुरग्यांनी हेरां पसत मागतना तांचो भावार्थ तुवें पळयला जेजू. सोमिया जेजू हें आराधन टिव्हीचेर वीक्षण करतल्या हर एकल्या पसत मागता. आज ती तांच्या बेड्डार तावन हें आराधन आयकत आसतना सोमिया तूं थंय राव, तूं तांकां आपोड, तूं तांकां समाधान दी, तूं तांकां आशिर्वादीत कर, तूं तांची पिडा काण उडय म्हूण मागता. Touch, heal for your glory, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Power, Lord, touch them, touch them, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. हात आमचे सोडया, दोळे आमचे दंपया, आमच्या भुरग्यां पसत मागया. इस्कालां बंद जावन भुरगीं घरा आसलीं, ऑनलायन क्लास म्हूण थोडीं मोबायलाक गुलाम जावन गेल्यांत. नाना रितीचे वायट संवयो तांचेर आसात. आज आमची भुरगीं आमचें उतर आयकनासतना रावल्यान जावंक पुरो. आमच्या भुरग्यां पसत मागया. पवित्र आत्म्याच्या साथ देण्यांनी सोमी तांकां भरून दी, तांणी समकेल्ली ती वाट ती आशिर्वादीत करून दी, तांकां बऱ्या बुदीन सोमी जेजू भरून दी म्हूण मागया. सोर वायट संवयेंतल्या आमच्या भुरग्यांक सोमी राखून व्हरून दी म्हूण मागया. तांच्या शिकपांत तांकां जैत मेळोवन दी म्हूण मागया. सोमी जेजू ती इस्कॉलाक वेता आसतना फाटीं वेतना ताका राखूंक ताच्या बडव्यांक धाडून दी. सोर पिडेशिडेंतल्या अनवरांतल्या आमच्या भुरग्यांक सोमी राखून व्हरून दी म्हूण मागया. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वपवित्र संस्थांच्या देवा आमच्या सोर भुरग्यांक तुज्या पांयां आमी समर्पीत करता. तुज्या अमोलीक रक्तान तांकां तूं म्हूण मागता. तुज्या शिकपांत तांकां यशस्वी दी म्हूण मागता. बसयल्ल्या पवित्र आत्म्या तांचेर देवून ये म्हणून तुज्या लागीं मागता. तुज्या साथ देण्यांनी तांकां बर म्हणून तुज्या लागीं मागता. Hallelujah, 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 hallelujah. दोन्ही हात आतां तुमच्या तकलेर दवरा. आतां तुमचे पासून तुमी मागोवंक येतात. जें कितें तुमकां मागोवंक आसा आतां कलतेपणी बावडतान जेजू लागीं मागा. तुमची सगळी पिडा शिडा, खंत, बेजाराय, एकसुरपण, मोतीक तुमकां दोसची ती चिंतना जेजूक समर्पण करा. तुमच्या पैकी सबारांक बियान न्हीद येना, जेजूक समर्पण करा. कितलीगी वखदां गेल्यार ही तुजी पिडा आणखी तशीच आसा. जेजू लागीं मागा. जेजू बळ दी, कृपा दी, आशिर्वाद दी म्हण मागा. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर्वपदेवरा संस्थांच्या देवा, या आराधनांत भाग घेवच्या या भुरग्यांनी तांच्या भलायके पासून, समाधाने पासून, सुटके पासून आतां मागते आसतना सोम्या तुज्या पवित्र रगत तांचेर वाळय. शिरा शिरांनी तुज्या पवित्र रगत वाळोवपी मात्या पांया पर्यंत तुजी सुटकेची सकत वाळोवपी म्हूण मागता. तुज्या कृपेन तांकां बर म्हूण मागता. तांचे सर पिडे शिरे तावन असमाधान तावन तांकां सुटका दी. सैतानाच्या सर सत्य तुटून पडून दी म्हूण मागता. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. गार गार दार दार स्तुती तुका, स्तुती तुका, आराधन तुका समिया जेजू. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. भलायकी दितलेल्या पासत अर्गां, तुवें आपडलेल्या पासत अर्गां, तुवें समाधान दिल्ल्या पासत अर्गां जेजू. अर्गां जेजू, गुलाब जेजू, स्तुती जेजू, महिमा जेजू, आराधन तुका समिया जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. सोम्याचो आशिर्वाद स्वीकार करूंक आमी सक्कडे दिंबेर पडया आनी गावया येद्या व्हडा साक्रामेंता. येत्या व्हडा Sacramenta, साष्टांग naman kuruya, पुवेल्या त्या rupa putla, नव्यो riti padarya, Salvon vecha, askat vishvya, भावार्थाचे बळ दिव्या, जशे बापा तशे पुता, उल्हासाने स्तुतीसा, पदवी महिमा ससा ससा, एकाच ताळ्या हर्षिता, तुका दोगांच्या स्पिरिता, समसमी नावार्ता. आमेन. सोम्याचो आशिर्वाद आमी स्वीकार करया. आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, जे कोणा पासत आमी मागलां गी तांचेर आनी हें आराधन विक्षण करच्या एकल्यांचेर सोमी आपलो आशिर्वाद दिवं दी म्हूण मागून देवाचे आशिर्वाद स्वीकार करया. मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या मिसाच्या बलिदानाक तुमकां बरो येवकार हांव मागतां. आयच्या मिसाची तेसांवां अशीं आसात. अर्गां बलिदान जावन भेटयतात Anthony Raj Celine D'Souza Bangalore, Nisha Roshan Aranna Moodbelle, Violet Aranna Moodbelle, Paustin D'Souza Kutam Perampalli, Lauren Fernandes Santhekatte, Benedict D'Souza Nakre, Flavia D'Souza Mumbai, Lira Lazarus D'Souza Karkala, Juliana Valerian D'Souza Manipal, Leena Sylvester D'Souza Vamanjoor, Gertrude Shenoy Pannir, Rethan Heron D'Costa Moodbidri, Vian Vijesh Karkala, Martin Pereira Balehonnur, Richard Mathias Balehonnur, Xavier Brito Badkal, Sakina D'Souza Kumta, Meera Crasta आनी Roshan D'Souza Bondel, Teresa D'Souza Pernal, Delisha D'Souza Halangadi, Rupika Pereira Mangalore, Stella Tellis church Bivado, Walter D'Souza Kutam Bajpe, Leena Monteiro Faz Pezar, Cecilia Fernandes Allipade, Jacinta Falerio Miyar, Jeffrey Frank Belthangady, Michelle Florin Paula Dupadakatte, Joseph Prasanna Mysore, Alice Lucy Cardoza Panjottu देवाक अर्गां जावन भेटयतात. सान लोरेसाच्या मजतीन प्रत्येक तेसांव बसत भेटयतात Philomena Fernandes Shivamogga, Adley D'Souza Kuwait, Treesa Fernandes Santhekatte, Priya आनी मॅथ्यू डिसोजा पांगळा हांच्या प्रत्येक इराद्या पासत मागया. आयच्या नोवेनाची आनी मिसाची पिरजेन जावन आसात जुलियाना मार्टीस शंकरपुरा तांच्या इराद्या पासत मागया. आयच्या नोवेनाची मुडदोम जावन आसात Siya Nicole Tavro Miyar, Riyan Christopher Fernandes Allipade, Philomena Saldanha Karkala town, Anthony Brito Kanjar तांच्या प्रत्येक इराद्या पासत मागया. आयच्या जेवणाचे प्रत्येक sponsor Joseph D'Souza Kuntalpadi A, Ritesh Pinto Kuntalpadi B तांचे पासत मागया. आयच्या जेवणाचे प्रायोजक Irene Pinto Mumbai, Siona Swidel Rodrigues Miyar, Sunil Diona Mendonca Pernal, Michelle Castelino Shirva, Walter D'Souza Mumbai, Astel हेड्रिक्युलास मुंबय, Astel hydraulics Mumbai तांच्या तेसांव पासून तांचो उपकार बावडटा आसतना तांचे बिजनेस व्यापार सगळें बरेपण जावचे खातीर मागया. आमा सोमेस्ताच्या तेसांव पासून भाग्यवंत लोरेसाच्या मजत घेवन उपकार मागोवंक आनी मेळिल्ल्या उपकारांक अर्गां दिवन ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी भाग घेवया. सुम्या मंदिर तुझे सोमच्या भो सुंदर ते उगम शान समाधानाचे या तुझ्या मंदिरान जमल्या तुका वंदनच्या परसुच्या सुम्या दरबाराच्या आत्मोसो आज भोवाशिता तुझ्या येण्याक रावता घरांत तुझ्या रावून दर्शन माता मोगाक बोलालेता तुझे घरी जियोंक फावो कर सोम्या दर्शन लाभय धन्या तुझे घरी जियोंक फावो कर सोम्या दर्शन लाभय धन्या. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुम्या जेसू क्रिस्तचे कृपान देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोफे आसूं. तुमचे सवे आसो. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या बाबानो आनी भयणीनो, जर संवसारांत आज आमी जियेता जाल्यार ताका एक सोम्याचो उद्देश आसा. सोम्यान आमकां ह्या संवसाराक धाडलां ताका साक्ष दिवच्या पासत. जावंक पुरो एका कुटुंबाचे वेतांत एका समाजेंत आमी जियेता जाल्यार सोम्याक आमचे जिणये मुखांत्र आमी दाखोवन दिवंक आसा. तर मोगाचेनो, सबारपटी आमी आमचे जिणये मुखांत्र आमचे थंय जियेवच्या सोम्याक हेरांक दाखोवंक इनकार केल्ल्या पासत त्या पातकांचो उगडास काडया आनी पातकांची दूख धरून म्हणया, हांव पातकी. सर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो मुजगण्या सरून सांगता, मना चिंतून तोंडान सरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पुस्तक सदां संवसार मदीं सगळ्या देवदूतांनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं, आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. तुझ्या तर वैभवापासून. बापा तुज्या मोगाच्या उज्यान पेटोवन भाग्यवंत लॉरेस दुर्बळ्यांचे सेवेंत दिनवासी विश्वासी रावून आनी रक्त सक्षाचें कश्ट मरण सोसून मायमेमान जावंक पावलो. ताच्या मोगा सारको दुर्बळ्यांचो मोग आमच्या काळसांनी वाडय आनी ताच्या पावलांनी चलोवंक आमकां बळ दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. नेहमियाच्या पुस्तकांतलें वाचप. सातवो म्हयनो आयलो तेन्ना सगळो लोक सांगाता मेळोन उदका द्वारा मुकल्या मैदानार एकठांय जालो आनी तांणी सर्वेस्पुरान इज्रायला पासत दिल्ल्या मोयजेच्या धर्मशास्त्राचें पुस्तक हाडूंक शास्त्री एज्राक सांगलें. सातव्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा याजाक एज्रान धर्मशास्त्राचें पुस्तक समुदाया मुखार हाडलें. समुदायांत दादले स्त्रियो आनी समजून घेवंक शकतली सक्कड आसली. उदका द्वारा मुकल्या मैदानार उबो रावून एज्रान सकाळीं तावन दनपार पर्यंत दादल्यांक स्त्रियांक आनी समजून घेवंक शकतल्या सोमेस्तांक धर्मशास्त्राचें पुस्तक वाचून सांगलें. सगळ्या लोकान धर्मशास्त्राचें पुस्तक चीत दिवन आयकलें. शास्त्री एज्रा ह्या पासत केल्ल्या रुकाडाच्या एका पिठाचेर उबो रावल्लो. सगळ्या लोकान पळय सारकें एज्रान पुस्तक उक्तें केलें. कित्याक लोक उबो रावल्लो त्या जाग्या प्रास उंच जाग्यार तो उबो रावल्लो. ताणें तें उक्तें केलें तेन्ना सगळो लोक उबो रावलो. एज्रान सर्वेस्पुराची वरत्या देवाची स्तुती केली आनी सगळ्या लोकान आपले हात वयर उबारून जाप दिली, आमेन आमेन. उपरांत तांणी सर्वेस्पुरा समोर धरणीर साश्टांग सरपडून ताका नमस्कार केलो. लोक आपल्या जाग्यार रावल्लो. एज्रान देवाच्या धर्मशास्त्राचें पुस्तक स्पश्ट वाचून सांगलें आनी वाचलेलें तें सगळ्यांक समजोवचे खातीर ताचो अर्थ सोंपे भाशेन दिलो. उपरांत नेहमियान म्हणजे राज्यपालान आनी याजाक शास्त्री एज्रान आनी लोकांक शिकोवन दिवन आसलेल्या लेवितांनी सगळ्या लोकांक म्हळें, हो दीस सर्वेस्पुरा तुमच्या देवाच्या मानाक एक पवित्र दीस. कंतिश्ट जायनाकात, रडानाकात. कित्याक सगळो लोक धर्मशास्त्राची उतरां आयकून रडटलो. तांणी फुडें उलोवन म्हळें, वसा व्हड जेवण करा, मादूर पिवान घेया आनी कांय तयार करूंक नातलेल्यांकी थोडो वांटो दिया. कित्याक हो दीस सर्वेस्पुराच्या मानाक एक पवित्र दीस. आज कंतिश्ट जायनाकात, कित्याक सर्वेस्पुराचो आनंदच तुमचें बळ. लेवितांनी लोकांक समाधान करून म्हळें, शांत रावा, कित्याक आयचो दीस पवित्र आनी तुमी कंतिश्ट जावंक नजो. उपरांत सगळो लोक जेवंक पियेवंक काण वांटूंक व्हडा संतोशान संभ्रम चलोवंक गेलो. कित्याक तांकां विवारून सांगिल्ल्या उतरांचो अर्थ तांकां समजल्लो. देवाचें उतर हें देवाची व्हड उपकार. सर्वेस्पोराच्यो आज्ञानी तिच्यो काळजाचो सोम्या. सर्वेस्पराची शिकवण भोव बरी, जिवाची ती गताय. सर्वेस्पराची नियमा मोती कुसवाळ, नेणत्यांची ती जाणवाय. सर्वेस्परांची बेबिरांत भोव पवीत, सदांच बाळता ते. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वासपात, ते सगळे नीतीचे. सर्वेस्पोराच्यो आज्ञा नीतीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नीतीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराच्यो हुकमो स्पश्ट, दोळ्यांचो उजवाड. भांगरा प्रास, हापूट भांगरा प्रास, मोनाक दादोस खायचे. मोवा प्रास, पोळयेंतल्या मोवा प्रास, चड गोडशे तुजे कायदे. सर्वेस्पोराच्यो आज्ञा नीतीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पोराच्यो आज्ञा नीतीच्यो काळजाचो संतोष. Alleluia, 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 Alleluia. देवाचे राज लागीं पावला, पातकी जिणी बदला आनी बरी खबर सत्माना. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोफे आसो. तुमचे सवे आसो. सालोका प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचे शुभवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. त्या दिसांनी सोमयान आनी 72 जाणांक नेमले आनी आपूण वेच्या आसलो त्या हर एक शाराक आनी हळ्ळेक तांकां दोगा दोगा लेखान आपल्या मुखार धाडलें. तांकां तो सांग लागलो, पिकावळ तेच आसा पूण वावराडी थोडेच. देखून पिकाच्या धनया लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावराडी धाडच्याक मागा. वसा तुमी पूण सत्राय करा. सुण्या वागता मदें शेळयांक धाडिल्ले बरी हांव तुमकां धाडटा. वाटेर चिरी जावं बुती जावं वाणो जावं व्हरी नाकात. वाटेर कोणाकी सलाम मारून रावा नाकात. खंयच्याय घरात तुमी रिक्त आसतना पयलें अशें म्हणा, समाधान ह्या घराक. समाधान आशिल्लो मनीस थंय जियेता जाल्यार तुमचें समाधान तांचें थंय रावतलें, ना तर जालें तुमचें समाधान तुमकांच फाटीं येतलें. त्याच घरा तुमी रावा, तांणी दिल्लें खाया आनी पियेया, कित्या वावराड्याक ताची मजुरी पावो. देखून घरा मेजी नाकात. खंयच्याय शारांत तुमी रिकतात जाल्यार आनी लोक तुमकां येवकार दीत जाल्यार तांणी कितें वाडलां तें जेवा, थंय आसलेल्या पिडेस्तांक गूण करा आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां म्हणून सांगा. पूण खंयच्याय शारांत तुमी गेल्ल्या वेळार लोक तुमकां येवकार दिनात जाल्यार तांच्या रस्त्यांनी वचून अशें म्हणा, आमच्या पांयाक लागलेली तुमच्या शहराची दुळसय ती तुमचे विरोध साक्षेक आमी पापडता, तरी पूण देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां म्हूण मात्र जाणां जाया. हांव तुमकां सांगता, जडतेच्या दिसा सोदोमाक मेळचे आसा ती काकुळती त्या शाराक मेळची ना. देवाचें उतार हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. त्या आयतारा मम्मी आनी मम्मीची दू दोगांय आयतारा मिसाक गेल्ली. आयताराचें मीस सडावतू 7:30 मीस 8:30 मुगदातालें. कोणसो गी नवो पदराप आयिल्लो, ताणें इल्लो शेरमांव लांब केलो. मम्मीक दरवड कित्याक मागीर बरी मासली मेळना, त्या देखून मम्मी चिंतूंक पडली, आतां पदराबान म्हजी 10 मिनटां काण गेल्यांत, हांव पदराबाची 10 मिनटां खंडिती काण घेवन फाटीं घरा येता म्हूण चिंतून कुमगार काण घेवन घरा वचूंक चिंतलें. पूण मम्मीची दू मुकल्या बांकार बसला, काल हें करचें म्हूण कळिल्लां मम्मीक, त्या देखून सायडीक कुमगार दिल्यार मम्मी निट्ट मदल्या लायनीर मुखार आयली, कुमगार काण गेली आनी मुखार येता आसतना भुरग्याक पळोवन श्क म्हणाली. कित्याक म्हळ्यार पयलें पुरा मम्मीनी सांगचे आसलें, आतांच्या भुरग्यांक सिग्नल दिल्यार पुरो कुडले अर्थ जाता. सो वेता आसतना ही आदल्यो 1947 मम्मीक एक बाळबूद आशिल्ली. भुरग्यां कडेन मिसाक गेल्या उपरांत कोणें मीस सांगलें, शर्मांव कोणें सांगलो पुरो इसारतालें. आतांची मम्मी इसारूंक वचनात, कित्याक तांणी आयकल्यार न्ही भुरग्यांक इसारचें, मागीर मान मर्याद काल्याक वगडावन काण घेवची म्हण आतांची मम्म्यो भुरग्यां कडेन इसारूंकूच इसार, कोण मीस सांगल्यार कितें, कालें सांगल्यार कितें. पूण ही मम्मी 1947ची मम्मी वाटेर येतना भुरग्याक इसारलें, शर्मांव कसो आसलो गो मम्मी, पुरा बरो नातुल्लो, इल्लो इल्लो बरो आहलो, इल्लो इल्लो बरो नातुल्लो. तें कालें इल्लें इल्लें बरें आहलो, इल्लें इल्लें बरें नातलें कालें ना मम्मी. पदराबो शर्मावाच्या पयलें म्हणालो, देव आमच्या की व्हडलो खंय, तें समांगी वय पुता, देव आमच्या की व्हडलो न्ही. मागीर मोदें शर्मावार पदराब म्हणालो, देव आमचे भितर तासा खंय, तें समांगी पदराबान सांगिल्लें. वय पुता, साम पावल सांगना हें कोरिंतकारांक बरयल्या पत्रांत, तुमी देवाचें जिवें तेंपल, देव तुमचे भितर आसा. वय वय तूं केदाळय पदराबाच्या पार्टीकत म्हणालें तूं. मम्मी आतां सांग म्हाका, तुवें म्हळें देव आमच्या की व्हडलो न्ही, वय तो आमचे भितर आसा न्ही, वय तर आमी ल्हान न्ही देवा मुखार, आमच्या की व्हडलो देव आमचे भितर आसा जाल्यार तसो मांडो भायर दिसचे न्ही. कित्याक म्हळ्यार हें दू मम्मी सांगता आयतारा मिसाक मात्र येवना, सांतेकी गेला. मम्मीन व्हडली व्हडली घोसाळीं मोडल्यार पाड जाता म्हणून चिलांत सगळ्यांक घोसाळ्यांक घालून घरा कुशीन येताना कुशीच्या लिल्ली बायन इसारलें, सेल्ले घोसाळें हाडलें गी, कशें कळ्ळें कित्याक घोसाळ्याची शिमटी भायर दिसता चिलातावन. लांबो घोसाळें चील ल्हान आहल्यार घोसाळें बोबळें भायर दिसता. तर ल्हान चिलांत लांब तरकारी आमी निट्ट घाल्यार ताची शिमटी भायर दिसता जाल्यार आमच्या की व्हडलो देव आमचे भितर आसा जाल्यार तो हेरांक दिस जायना गी. वय तूं खंय जाल्यार वस्ती कर, हिंदुआं मदें वस्ती कर, मुस्लिमाच्या मदें वस्ती कर, देवान तुका धाडलां देवाक साक्ष दिवंक. आयच्या पवित्र वांजेलांत बावे 70 जाणांक देवान धाडलें. काल्याक इडली वडा खावंक आं न्ही, दुकरा मांस खावंक ना, वसा आनी देवाचें राज लागीं पावलां म्हणून सांगा. त्या देखून शुभवर्तमान परगट करचें काम पदराबांचें सिस्टरांचें मात्र न्हय, हर एक बावतिज्म घेतिल्ल्या मनशांचें. त्या देखून तुमी वस्ती करच्या त्या जाग्यांत तुमी कांय व्हडली इमाज दवरचें म्हूण ना, घरा मुखार खुरीस घालून क्रिस्तांव इल्ला क्रिस्तांव इल्ला म्हणून नांव घालचें म्हणिना. तुमी जियेवची रीत पळोवन तुमकां तांणी सांगत जाय क्रिस्त हांगा जियेता. तर म्हजे थंय नीज देव जियेता जाल्यार म्हजे जिणये मुखांतर हांवें हेरांक जेजूक दिवंक आसा. आज थंय देव आसा, हांगा देव आसा, ह्या पुणशेतान देव आसा म्हूण सांगल्यार आयचो लोक पातेवचो लोक न्हय. कित्याक सायन्स you prove it म्हणटात, you prove it. थंय देव आसा म्हणून तूं वचोन तुवें पळयलें जाल्यार तुवें प्रूव करूंक आसा न्हय. थंय ताका आपोवन व्हरून तुजे जिणये मुखार तूं सत देवाक पातयेताय, तूं सत देवाचें आराधन करताय जाल्यार तुज्या उतरां मुखांत्र तुज्या जिणये मुखांत्र तुजे थंय देव जियेता म्हूण सांगो न्हू हेरांक तुवें दाखोवंक आसा. हें जावन आसा शुभ वर्तमान तुका आनी म्हाका देवान ह्या संवसाराक धाडलेलें. तें देखून त्या दीस बाबे 70 जाणांक शिसांक जेजून धाडलें आनी सांगलें वसा आनी म्हजें शुभ वर्तमान परगट करा. आज तुका आनी म्हाका धाडलां, तूं खंय वस्ती करनासाय थंय क्रिस्ताक हेरांक दिवंक. तर हें काम हांव बऱ्या रितीन करना जाल्यार म्हजें आपोवणें हांव बऱ्या रितीन जियेना म्हूण अर्थ. तें देखून क्रिस्तांव जाल्या उपरांत हांव हेरां बरी जियोवंक जायना. क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. म्हाका पळयल्ल्या हर एका व्यक्तींनी सांगत जाय की हांगा क्रिस्त जियेता. तर मोगाचें न्हू तुमकांच तुमी विचारा, क्रिस्त तुजे थंय जियेते आसा की या तुवें क्रिस्ताक सांडलाय की? आमेन. सोम्या काळीसे मोजे आनी करायच्यान तुझे मोगान तुझ्या ते भरदर्या सगळे सांगदी तुझे उड्या वयला सवे हांव अर्पिता काळीज मोजे तुवें म्हाका दिल्लें दिर्वें करायच्यान तुजें उड्या वयला सवे हांव अर्पिता काळीज मोजे तुवें म्हाका दिल्लें दिर्वें करायच्यान तुजें. भाव भयणीनो मोशांनी तुमचें बलिदान सर पळय देव बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नित्या पवित्रतेच्या आदावाक सर्वेस्फूर्त म्हणून घेव. प्रेतीच्या बापा तुज्या पुतान धरलेल्या जिविताची वाट आपली करूंक भाग्यवंत लॉरेस जमनीन ओंपलेल्या गोवांच्या कणाबरी आपल्या जिवाची आनी ह्या संवसाराची पर्वा करिनासतना रक्तसाक्षींच्या मरणाबरी मायमे वंचालो आनी पवित्र सभेक सुबंपीक दिवंक पावलो. त्याच मनान आमी संवसाराचे सोडवणे पसत आमच्या जिवितांत तुका आमी भेटयता. जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्पर पवित्र बापा सर्पदोदरांनी ससनाच्या देवा सोर काळी आनी सोर ते जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया परबी आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितेचो आनी आमच्या फायद्याचो. सान लॉरेन्स तुज्या रक्त सक्षेन जेजूच्या पावलांनी चलोवन आपलें रगत बरोवन तुजे विचित्र पदवी दाखयली. ह्या परी तुका साक्ष दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशें आमचे असक्तायेन क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तुजें बळ संपूर्णयेन परजळटा. देखून सर्गींच्या देवदूतां संगाती आमी पृथ्वीचेर निरंतरी सोम्याची तुजी स्तुती गायता. खरंच तूं पवित्र, तुंच सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासन तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पूंची. तेच परी जेवण सतस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान then वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात, हे म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकाचें बोगसण मेळच्याक तुमचें पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वावरतलें, हे म्हज्या उगडासाक करात. बावडता सोगट परगटुया. Somi Gesù melo, Somi Gesù melo, Somi Gesù जीवन साला, हो भावार्था सुगुण आमी परगटा, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास काडता आनी हो जिवेताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमच्या सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक त्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमचो भाग्यवान बाप, जेराल्ड आयजक आमचो गोवळी बाप आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर ह्या आमच्या पवित्र सभेक तूं प्रितीमोगांत वाडय. पुनः जिवंतपणाचो भरवसो धरून मरण पावले आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ फळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माय, तिचो पती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत लॉरेस आनी सर धर्मदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पत्वेदार बापा सरबंधनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज समकां येवं, तुजी खुशी सरकार सता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां जशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका, पूण वायटंतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटंतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें परवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सोर पातकांतलें सुटय आनी सोर आकातांतलें वाटय. कित्याक रसवडके पदवे आनी महिमा तुजे ससनाच्या ससना. सोमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दमदुतां म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता, आमच्या पातकांचेर न्हय पूण ज्या पवित्र सभेच्या बाबत तशें दिश्ट घाल. तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दीन एकवटान सांबाळ. तुमची येताई आनी राजवट चलयताई ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोफे आसूं. तुमचे सोय आसूं. भाव भयणीनो एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेळये संसाराचे पाप काडतेले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतेले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतेले, आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. पळयाय देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपोवणें मेळ्ळी आमी सोबाकी. सुम्या तुमचे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. ये जेजू ये काळजान म्हज्या, दादोस कर म्हाका जिवनान तुज्या, जियेव हांवें संवसार माया मोगान, कृपा मागता पूण दत्रेगान. ये जेजू उपकार नियाळता अर्गां तुका होगळप तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्गां तुका होगळप तुका स्तुती तुका वंदन तुका आमचे जिणे तुझेच देणे कितेंच न्हय आमी तुझे विणे आमचे जिणे तुझेच देणे कितेंच न्हय आमी तुझे विणे अर्गां तुका होगळप तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्गां तुका होगळप तुका स्तुती तुका वंदन तुका सगळ्या काळजान सोम्या तुका नावाडटा सगळ्या मोनान तुजो उपकार नियाळटा अर्गां तुका होगळप तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्गां तुका होगळप तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्थुया जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा आमी घेतिल्ल्या प्रिती मोगाच्या जेवणा वरवीं बागेंत लॉरेसाच्या काळसा परी आमची काळसां आमच्या दुर्बळ भाव भयणीच्या कश्टांत आनी हाल उपद्राक उगोडूं आनी तांच्या गरजांक पावोवं आमचे हातपांय सुडसुडीत कर गरिबांचे आनी भोगतेल्यांचे हक्क राखूंक आमकां जागृत कर आनी ह्या हक्का पासत कश्ट मरण सोसूंक लेगून आमी तयार कर आमी मागता तुज्या पुता जेसूचें नांव मोगाच्या पावनो आनी भयणीनो भक्तिकानो तुमकां सोमेस्तांक बरें मागता आयच्या ह्या आराधन तशेंच मिसाचें प्रधान याजक जावन मिसाचें बलिदान भेटयल्ल्या मानादीक बाप रोमन पिंटो शिवमोग्गा दियेसेचो माड्यांत्यार फिरगजेचो तीर्थाळ्ळी फिरगजेचो विगार जावन आज हांगासर अपूर्बायेन हें लितुर्जी कार्य सोलोवन व्हेलां तांचो आमी उपकार बावडता देव बरें करूं म्हणटा तांच्या मिसावांत बरें मागता. नोवेनाच्या बुकान 559 59. Bhagavan Patron Santa Loresa काळसा आमची उबार तुका आयल्या सर तुज्या पांयां तळा दिवच्या मान्या मागीर दिसा भावार्थाची तूं साक जालो दुबळ्या धाकट्याच्या सेवेंत तूं रावलो सेवा करूंक म्हाका शिकय देव भिरांत काळजांत गंजय भागेवंत पात्रोन सांता लोरेसा काळजां आमची उबार तुका आयल्या सर तुज्या पांयां तळा दिवच्याक माया बागीर दिसा. भाग्यवंत लोरेसाक नोवेनाचें मागणें ये जैतेवंत मार्टिरा सान लोरेसा तरण्या प्रायरीस बावडत्या खातीर कठीण कश्ट सोसून जीव दिल्या आयक आमचें खातें मागणें वर्त्या पातळेन आमी तुजे सरशीन आयल्या जिवो भावार्थ तिरवसो देवाचो आनी आमच्या पेल्याचो खरो मोग आमकां जोड दी. आमच्या बेसांक सरी जावं निस्कळपण आमचे थंय परजळशें कर आमच्या सर्व आत्मीक आनी संवसारी वडिलां थंय खालतेपण आमी दाखयशें कर दुबळ्या धाकट्यांक पिडेशे आनी कश्टांक वारांत आसलेल्यांक आमच्या संदर्भा प्रमाणे आमी पावशें कर अनबावट्यांक आनी बावटान शेळिल्ल्यांक सर्गींचो उजवाड आनी देवाची वळख मेळाशी कर तुजे बळादीक मजतीन देवाचे राज संवसाराक विस्तार दी आमच्या कुडी आत्म्याच्या सर्व गरजांनी आमकां पाव प्रतीक जावं. सान लोरेसाच्या मजतीन स्कीन एलर्जी दोळ्यांची एलर्जी गूण जावच्या पासून कामाचे पयशे आडकळ नासतना वेगींच मेळोंक 50 आनी 8 जाणां मागतात तांकां बरें काम मेळच्या पासून 14 जाणां मागतात तांच्या घरांत समाधान मेळच्या खातीर 19 जाणांचें डायबिटीज प्रेशर गूण जावच्या खातीर मागतात कोलेस्ट्रॉल गूण जावच्या खातीर मागतात दांतान जाल्लो तो गाय गूण जावन बरो रिपोर्ट मेळोंक गोमट्यान आनी ताळ्यांत आसली दूख संपूर्ण गूण जावन बरो रिपोर्ट मेळोंक मागते आसात. सान लोरेसाच्या मजतीन 20 आनी 6 जाणां जोड्यांक भुरग्यांचें देणें मेळच्या खातीर 30 आनी 1 भुरग्यांक एग्जामान बरे मार्क्स मेळच्या खातीर एका स्त्रियेन आमल पिवणें सोडचे खातीर 13 जाणांनी वायट वाटेक गेल्लें पाटी येवच्या खातीर 8 जाणांचें घर आनी जागो विकून वचच्या खातीर 12 जाणांचे जाग्याचे समस्ये परिहार जावच्या खातीर अपारसून करचो वाट मेळनासतना नांवार जावच्या खातीर जागो नांवार जावच्या खातीर 13 जाणांचे पांय दूख गूण जावच्या खातीर 4 जाणांचे बें पयस जावच्या खातीर मागते आसात. सांत लोरेसाच्या वरत्या मजतीन 9 जाणांच्या मनांत आशिल्ले वायट चिन्नां पयस वचोंक 22 जाणांक परगांवांत काम मेळोंक 13 जाणांची रातीक बरी न्हीद पडोंक एकल्याक बोरवेलान बरें उदक मेळोंक 5 जाणांची पेंगटाची दूख गूण जावच्या खातीर मागतात. 20 आनी 9 जाणां भुरग्यां पासत शिकोंक बरी मत मेळोंक 35 जाणांक विविध रितीचे कॅन्सर पिडाक गूण जावच्या खातीर मागतात. 35 जाणांक एकल्याक पोटांत आशिल्ल्या भुरग्याच्या किडनींत उदक आसा तें गूण जावच्या खातीर मागतात. सांत लोरेसाच्या विशेश कतकतीत मागण्यान 40 आनी 13 जाणांचे बिजनेस बरें जावंक 70 जाणां बरी भलायकी मेळोंक एकल्याची फुलां झाडां बरीं जावंक 12 जाणां भुरग्यांचे मोबायल तावन पयस वचोंक एकल्याचे हार्मोन तावन वाडची मोटाय उणी जावंक 13 जाणांची पिड्स गूण जावच्या खातीर मागते आसात. सांत लोरेसाच्या कतकतीत मागण्या वरवीं 6 जाणांक मासीक स्राव क्रमान गूण जावच्या पासत एकल्याचे युरिनांत रगत वेता ते गूण जावंक एका सिस्टरीचे वेरिकोस गूण जावंक केजीन जीत मेळोंक किडनींत आसलो स्टोन गूण जावच्या खातीर मागते आसात. आयच्या प्रत्येक तेसांव बसोत मागते आसाव भाग्यवंत लोरेसाचे विशेश मजतीन ह्या जाग्याचे समस्ये परिहार जावंक कश्ट दिवच्या दगदणी दिवच्याक सुटका मेळोंक अपराध्यांक माफी मेळोंक मागते आसात. जायते जाणां नश्ट्यांक तांणी मन परिवर्तन करूंक सगळें बरें जावच्या खातीर मागता आसात. मागीर आमचे पासत पेल्या पासत हांगासर मागूंक येयल्या सर भक्तिका पासत मागया ಕರ್ತರದ ದೇವರನ್ನ ಆಶೀರ್ವಾದಡು ಸಂತ ಲೋರೆನ್ಸರ ಭಿನ್ನದ ಮೂಲಕ ಈ ಜಾಗಡು ಬತ್ತಿನಗಲ ಸರ್ವ ಭಕ್ತಾದಿಲಿಗೆ ದೇವರ ಆಶೀರ್ವಾದ ಮಾಲ್ಪಡು ಸಂತ ಲೋರೆನ್ಸನ ವಿಶೇಷ ಕಾರ್ಣಿಕದ ಮೂಲಕ ಬತ್ತಿನ ಪೂರ ರೋಗನ ಗುಣ ಆವಡು ದುಷ್ಟ ಶಕ್ತಿಲು ವಕ್ರ ದೃಷ್ಟಿಡು ಸಂವರ ಆವಡು ಪೂರ ದುಷ್ಟ ಶಕ್ತಿಲು ವಕ್ರ ದೃಷ್ಟಿಲು ಬಿಡುಗಡೆ ಆವಡು ಮಾನಸಿಕ ಶಾರೀರಿಕ ರೋಗ ಗುಣವಾವಡು ಕುಟುಂಬಡಿತ್ತಿನ ಸಮಸ್ಯೆ ಪರಿಹಾರ ಆವಡು ಸಂತ ಲೋರೆನ್ಸರ ಪ್ರಾರ್ಥನದ ಮೂಲಕ ಅವರ ಅರನ ಅನುಗ್ರಹಟ್ ಅರನ ಕ್ರಪೆಟ್ ದೇವರನ್ನ ಪರಿಶುದ್ಧವಾದಂತಹ ನೆತ್ತೆರೆಡ್ದು ಪೂರ ಬತ್ತಿನ ಭಕ್ತಾದಿಲಿಗೆ ಆಶೀರ್ವಾದ ತಿಕ್ಕಡು ಈ ಜಾಗದ ಸಮಸ್ಯೆ ಪರಿಹಾರ ಆವಡು ಈ ಜಾಗದ ಯೋಜನೆ ಸಂಪೂರ್ಣ ಆವಡೆಗೆ ಸಂತ ಲೋರೆನ್ಸನ ಮೂಲಕ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಲ್ಪುಗ ಎಂಕಲ ಪೂರ್ಣ ಕೋರಿಕೆಗೋಸ್ಕರ ಈ ಜಾಗದ ಬೊಕ್ಕ ಎಂಕಲ ಈ ಜಾಗದ ಬತ್ತಿನಗಲಿಗೆ ಸಂಪೂರ್ಣವಾದ ಆರೋಗ್ಯ ತಿಕ್ಕರೆಗೋಸ್ಕರ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಲ್ಪುಗ आमच्या सर्व गरजां खातीर ह्या घडये आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसू मिया, आयक आमचें प्रार्थन येसू मिया, आयक आमचें प्रार्थन येसू शेकी बावर्त प्रमाणे बरी क्रिस्ती जिणी जिवन बगी मरण मरून सरदार तुझे संगता ससनाक देवाक होगळसूनचे बाग आमकां समेस्तांक फावो कर. आमेन. मेळिल्ल्या उपकारां पासत अर्गां देवया. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे कुश्चेन जेजू. भगवती मरिये देवाची माई आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या घडये. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे कुश्चेन जेजू. भगवती मरिये देवाची माई आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या घडये. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे कुश्चेन जेजू. भगवती मरिये देवाची माई आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या घडये. आमेन. मागलो उपकार मेळच्या पासत नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे कुश्चेन जेजू. भगवती मरिये देवाची माई आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या घडये. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे कुश्चेन जेजू. भगवती मरिये देवाची माई आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या घडये. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे कुश्चेन जेजू. भगवती मरिये देवाची माई आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या घडये. आमेन. सर्व आमच्या तेसांव पासत नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे कुश्चेन जेजू. भगवती मरिये देवाची माई आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या घडये. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे कुश्चेन जेजू. भगवती मरिये देवाची माई आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या घडये. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे कुश्चेन जेजू. भगवती मरिये देवाची माई आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या घडये. आमेन. भाग्यवंत लॉरेस मार्तीरा आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या कमी पावसाच्या खातीर प्रार्थुया. ये सर पदवेधरा देवा भाग्यवंत लॉरेसान आमच्या वळवळ्यांच्या उज्याचेर जैत वराशें तुवें केलें. आमच्या अवगुणाची केंडां आमी पालवाशें कर म्हणून आमी लालेवन मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोम्याचे नावी आमचो आदार. सोम्या दयेन आयक म्हजें मागणें. आनी म्हजी बोब तुजे सरशील पावोवंदी. सोमी तुमचे सोम्या आसो. तुमचे सोय आसो. जर पदवेधरा ससण देवा तुजी गुण करची सकत पिडेस्त कुडींनी वचून कश्टोंचे ह्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वाद करताय, व्हडा मोगान सांबाळताय. ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. पातका शिक्षा जावन रेवडलेल्या सर बांदपासांतले सोडय. मोतीची कुडीची सर दूख तांचे तावन पयस कर. तुज्या आगणीत काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्तांक सान लॉरेसाच्या विशेश मजतेन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय. ह्या बाजिलिकांत तुज्या दैवीक सहवासाचो संतोश आनी समाधान तांकां मेळटा म्हणली दादोसकाय तांची जावं दी. अशें शांती जोडिल्ली ती तुजी साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकोवणे आनी देखी प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेपण पासारचे करी भक्तिवंत जावन जिवंक आनी तुका महिमा दिवंक पावो कर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. ह्या पवित्र उदकाच्या शिंपणे वरवीं सर तरेची कुडीची भलायकी मेळोवंक, मतीचें समाधान मेळोवंक, सर तरेची पिडा गूण जावंक पवित्र आत्म्याची कृपा आतां आमी मागता. पवित्र आत्म्याचें गीत आमी गावया. दैवीक देण्याच्या पवित्रत्म्या आमचे तूं देवोन ये. तेलांची सुच्या दैवीक मोगान आमकां तूं रुपीत कर. आमकां तूं रुपीत कर. Page number 13. दैवीक देण्याच्या पवित्रत्म्या आमचे तूं देवोन ये. तेलांची सुच्या दैवीक मोगान आमकां तूं रुपीत कर. आमकां तूं रुपीत कर. दुखली मोना राखून आसा घायेली काळजां आशेवन आसा. दुखली मोना आसा गायेली काळजां आशिव आसा मोगा उच्चार तुज्या तियास कुणख संतोषान भरून जिणी पावन तुका. स्वामी जेजू ख्रिस्त तुमचे सोबे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. आमेन. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं. आमेन. तुमचे मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो तुमकां राखून व्हरूं. तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. आमेन. सर पदवेदार देव बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी सदां काळ रावो. आमेन. ಪವಾಡ ಪುರುಷ ಲೋರೆನ್ಸರೇ ನಮ್ಮಯ ಜೀವ ಪಾಲಕರೇ ಕ್ರಿಸ್ತರ ಬಾಳಿನ ಪ್ರತಿರೂಪವೇ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿರಿ. ಪವಾಡ ಪುರುಷ ಲೋರೆನ್ಸರೇ ನಮ್ಮಯ ಜೀವ ಪಾಲಕರೇ ಕ್ರಿಸ್ತರ ಬಾಳಿನ ಪ್ರತಿರೂಪವೇ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿರಿ. ಕ್ರಿಸ್ತರ ಬಾಳನು ಅನುಸರಿಸಿ ಸೇವೆಯ ಬಾಳನು ನಿವಾರಿಸಿ ಕ್ರಿಸ್ತರ ಬಾಳನು ಅನುಸರಿಸಿ ಸೇವೆಯ ಬಾಳನು ನಿವಾರಿಸಿ ಬಡತನ ಅರಸಿ ಸಿರಿತಾನ ತ್ಯಜಿಸಿ ಬಾಳಿನ ಅರ್ಥವ ಸಾರಿದಿರಿ. ಪವಾಡ ಪುರುಷ ಲಾರೆನ್ಸರೇ ನಮ್ಮಯ ಜೀವ ಪಾಲಕರೇ ಕ್ರಿಸ್ತರ ಬಾಳಿನ ಪ್ರತಿರೂಪವೇ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿರಿ. ಮುಗಾಳ್ ಪುತ್ರ ಸೋವೆ ಅಂಕ್ವಾರ್ ಮೋರಿ भगेवरून क्रुसाचे कुर्बानी निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन.